Honorable Speaker. Shrimati Divya Rani. Speaker, sir, I rise to support the demands of the government and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 13. Firstly, I would like to express my gratitude and would like to thank the Honorable Minister for Water Resources for fulfilling the demand of our people of Pariye for sanctioning and issuing the work order for 15 MLD raw water pumping station for water treatment plant at Molle Colony, Sattari. Thank you, Honorable Minister. Like as everybody knows, Madhe River enters Goa from Sattari, and actually it nourishes the ecology of so many talukas, Tiswadi, Bardes and Ponda too. Three rivers, mainly Kalti, Kusdo and Torli, they join to form our Valvanti River, which is a major tributary of the Madhe, and it flows through Pariye. So every year there is so much of soil erosion that is happening in the river during monsoons due to the heavy heavy flow of water. So, the river course has also changed because of this soil erosion. The topography of Sattari being very different from other talukas, there are a lot of high hills and all that, which is causing the river to flow with great velocity, and that this is causing a lot of damage crops asa, plantations asa, on the banks of the river. So this is causing a lot of damage to all these crops and plantations. Besides that, because of this heavy velocity and erosion that is happening over the years, आमची जी घरां आसा on the banks of the river, they and during monsoons, because of flooding, because of the erosion in the river and the sedimentation that is happening in the river, कितें जाता, खूब flooding जाता, आणि because of torrential rains there is lot of danger to the houses, and many houses are also getting washed away during floods. जेन्ना पूर आयिल्ले 2 वर्सां पयलीं तेन्ना खूब त्रास जाल्ले आनी खूब घरां डॅमेज जालीं, उदक भितर सरिल्लें, कित्याक these are on the banks of the river. So I request the Honorable Minister to please look into this and increase the budget provision for retaining walls, which are very necessary for our area, because on the banks of this Valvanti River, so the protection walls and retaining walls are like of utmost importance and on priority if Minister could look into it. The Anjune Dam was constructed in 1987, and since then I think desilting hasn't been done in the dam. आणि कितें जाता, with so much of debris getting accumulated over the years, the water storage capacity, I think, of the dam also reduces over the years. So if desilting could be done of the dam, then hopefully maybe the water storage capacity will improve of the dam. And even the river, because desilting of the rivers haven't been done. If cleaning and desilting of the river is done, then we can ensure maybe a free flow, and maybe that will prevent future flooding also maybe in times. So last time we don't know what happened that time. Tashi ya side in Valvanti, Madhe, doni lagta. So anche tar desilting tar maybe we could think of, then flooding issues also, so maybe there is so much of power crisis amच्या Sattari bhagan, so ताजे खातीर जे तुमचे pumping stations आसा that is affecting all the pumps very badly, and even the pumps are getting damaged, and there are no replacement pumps, so irrigation facilities getting damaged because of this. So I would like to request the Honorable Minister if you could ensure a
stable power supply to the pumping stations, to the dam sites, to the lift irrigation sites, so that this issue that is happening at the pumping stations आणि मागीर ते उदक आमच्या शेतकऱ्यांक खूब प्रॉब्लेम जाता बिकॉज पंप डॅमेज जाता आनी उदकूय आय मीन पावरूय पावना पंप चलना प्लस इतले पावर फ्लक्च्युएशन आसा म्हणटकच ते सगळे आमचे जे पंप्स आसा खूब डॅमेज जाता सो इफ ऑनरेबल मिनिस्टर कूड लूक इन टू दीस आमचे बंदाराज आमच्या भागान खूब बंदाराज आसा अँड वी नो द इम्पॉर्टन्स ऑफ बंदाराज कित्याक बंदाराज आमकां वॉटर हार्वेस्टींग बिकॉज ऑफ बंदाराज वी कॅन डू वॉटर हार्वेस्टींग अँड इट हेल्प्स टू कलेक्ट आमचे रेन वॉटर अँड बिकॉज ऑफ दॅट आमचे ज्यो बांय आसा त्यो सुकतात त्यो बंदाराज जर असले जाल्यार तांचे बी वॉटर लेवल्स फाल्यां वाडपाक शकता आनी बिकॉज ऑफ दॅट जे आमचे बंदाराज आसा खुबशे बंदाराज आसा वीच नीड अर्जंट रिपेर्स आनी रेनोवेशन्स आनी प्लस आमच्या ठाणे पंचायत मावशी पंचायत देर इज नॉट अ पेरिनियल रिवर लायक वालवंती माधय बी कश्यो आसा तशें त्या एरियांनी अशी देर इज नो पेरिनियल रिवर थंय एक चिचारा म्हणून एक रिवर आसा ठाण्या वीच फ्लोज वीच इज अ ब्युटिफूल रिवर पण ती कितें बाय फेब्रुवारी एंड ऑल इट स्टार्ट्स ड्रायींग अप सो 4-5 म्हयने थंय उदक ना सो ठाणे हातून बंदाराज आसा बट वी नीड टू कन्स्ट्रक्ट मोर बंदाराज on this so that water harvesting जाऊन जे that can be used for irrigation as well as maybe drinking water purpose also कित्याक from 2 minutes because sir from Thane that same river flows to Maushi Panchayat because besides that there is no other source of water for these panchayats so I have put in a request for construction of bandaras in Maushi also so that will help the local panchayat issues कित्याक थंय तर थोडे जुने बंदारा आसा पण हे ते नवे तर बंदारा तर जाले जाल्यार आमचें हें वॉटर हार्वेस्टींग आय थिंक दॅट वील हेल्प अ लॉट फॉर दॅट एरिया कित्याक आमचे इतले वॉटर क्रायसीस आसा दीस पंचायत्स कित्याक तांकां पेरिनियल रिवर ना थंय आनी सोर्स ना इवन फॉर अ ट्रिटमेंट प्लांट टू कम अप वीथ एक लास्ट आसा ते आमचे कॉन्ट्रॅक्ट लेबर जे आसा ते दे आर working in all the division and subdivision offices and तांचे पे scale is very meager म्हणटा तशें just earning some 9,000 per month or something which is low आता तर आमी पळयलें with the rate of inflation आणि cost of living is so high so मागता की तांचे तर salaries and they have been working on this contract basis as temporary workers for many years and they have reached such a age that they can't even change their profession and change their employment म्हणटा तशें employment challenge आसा तांकां so मागता मिनिस्टरा कडेन if you could just look into तांची services and give them the benefits of a permanent worker आणि जी मॅनपावराची जी शॉर्टेज आसा इन द डिविजन सब डिविजन ऑफिसीस ज्युनियर इंजिनियर जावनी नाजाल्यार टी ए जावनी LDC जावनी ताज्या खातीर मातशें जे फायली बी प्रिपेर करपाचें आसा तें मातशें काम वयर सकयल जाता सो मागता की मातशें मॅनपावराचो शॉर्टेज मातशें तुमी मातशें हें करात आय थँक द ऑनरेबल मिनिस्टर वन्स अगेन फॉर सॉल्विंग आवर वॉटर इश्यू बाय गिविंग अस द 15 MLD प्लांट आणि मातशे हे जे आमचे इश्यूज आसा मातशे लक्षान घेयात थँक्यू स्पीकर सर श्रीमती दिलाय लोबो Speaker sir, I rise to support the demands listed in today's list. Regarding demand number 71, cooperation. या आमच्या डिपार्टमेंटान एकूच सांगूंक सोदता की these cooperative banks and cooperative societies all over Goa they give on FDs or saving account a little more rate of interest, 1% rate of interest or 2% rate of interest extra दितात म्हणून सगळे आमचे गांवचे लोक चड करून त्या अकाउंटांनी अकाउंट ओपन करतात त्या बँकेनी नाल्यार क्रेडीट सोसायटीनी आनी account open करतात but the main thing is regular inspections of this regular inspections and regular audits of these cooperative banks and credit societies have to be done. Regarding demand number 74, water resources, पहिले म्हणल्यार हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक तेणें आमचे
anti-sea erosion wall at Danda, Sioli pass केला आणि ताका लागून ह्या वर्सा अदरवायज एवरी इयर आ फार्मर्स यूज टू सफर अ लॉट दिस इयर ते दोरयाचें उदक शेतांनी येतालें ह्या वर्सा तांकां खूब they have got relief from that building of anti-sea erosion wall. My demands would be आमचे खूब माणस आहात the sluice gates हेजे रेगुलर इन्स्पेक्शन करचे आनी रेगुलरली रिपेर करचे ऑन टायम हेच आमचे मागणे रिगार्डिंग नाजाल्यार हे माणशी मोडटात आनी सगळे दोरयाचें उदक शेतांनी येता स्पेशली एट मानसेचो बांद ओशेल गेले ते वर्सा आख्खो मोडोन कितलीच आमच्या शिओलची ओशेल वाठारांतली तोच कामुल्ली वाठारांतली शेतांतले शेतकाराची शेतां पिड्यार जाल्ली सो ओन्ली अ पार्ट ऑफ इट हॅज बीन बिल्ट द रिमेनींग इज लेफ्ट टू बी डन आय एम शुअर you'll look into it. आमच्या शिवोली खूब बंदाराजूय आहा सर सो हितूनय ऑलरेडी आय स्पोक टुडे स्टार एलक्यू हेय तुमी इन्स्पेक्शनाक येता म्हूण सांगला बेग्यानचे बेगीन ऑन द 11th आय रिक्वेस्ट यू टू कम एंड हॅव अ लूक एट दीस आनी आमकां 4 पॉन्ड्साची नांवां दी म्हूण सांगलेली फॉर ब्युटिफिकेशन हेंचें कांयच जावंक ना सर आनी अंडर अमृत सरोवर स्कीम आमच्या अंजुना पंचायत लेकीचें काम अजुनूय जावंक ना हेचें मातशें नंद घेवची आनी रिगार्डींग वॉटर हार्वेस्टिंग आमचे सोड्यां गांवांत एक ब्युटिफूल स्प्रींग आहा आनी तें उदक बेश्टें शेतान वचोन वेस्ट जाता यो AE हॅज ऑलरेडी कम एंड सीन दॅट सो हांगा वॉटर हार्वेस्टिंग करून आनी यू in coordination with PWD थंयसर कितें करून लोकांक आय मीन धाकटुले वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घालून त्या वाठारांतल्या लोकांक ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय केल्यारूय दीस ड्रिंकींग वॉटर प्रॉब्लम द शॉर्टेज ऑफ ड्रिंकींग वॉटर प्रॉब्लम इन दॅट एरिया कॅन बी सॉल्व्ड सो रिगार्डींग मादे आय एम शुअर अंडर द एबल लीडरशीप ऑफ चीफ मिनिस्टर and you together you all will give justice and this fear and anxiety what is existing in the minds of all Goans will be put to rest very soon. Sir, I once again compliment you and you have a very good able team under you, under the able leadership of Badami sir. Thank you very much sir. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. स्पीकर सर आज डिमांड नंबर 71 उलयता आसतना म्हाका सांगन दिसता की आमी पळयलें की कॉर्पोरेशन सेक्टर आज खूब वाडत गेला आनी ताचे बरोबर खूब जबाबदारी ह्या सरकाराचेर आयल्या आमी फाटीं पळयलें की मडगांव आनी म्हापसा अर्बनाचे जे डिपॉझिटर्स आसा नाजाल्यार शेअर होल्डर्स आसा तांचे खुबशे पयशे तांचे बुडले आनी म्हाका इतलेंच सांगन दिसता सरकाराक की अश्यो ज्यो मल्टी अर्बन सोसायटीज आसता हांचेर हाज्या फुडें कितें चॅक दवरपाक नाल्यार तांचें कितें ऑडिट करपाक सरकार पुढाकार घेता काय कितें ही गरजेचें आसा स्पीकर सर कित्याक ह्या धाकट्या अर्बन कॉपरेटीव सोसायटीजान मिडल क्लास जो आसा जो आपले हार्ड अर्न मनी सगळ्या भितर घालता आनी खंय तरी जेन्ना तांकां लॉसान वता नाजाल्यार खंय तरी ड्यू टू वेरियस रिजन्स ती क्रेडीट अर्बन सोसायटी बुडटा म्हाका दिसता हाजो खूब त्रास ह्या सगळ्या डिपॉझिटर्सांक जाता आनी ताच्या खातीर हांव मागता सरकारा कडेन की हांचेर खंय तरी एक ऑडिट चॅक नाजाल्यार तांचेर एक नजर दवरपाची गरज आसा आमी पळयतात सर की रिजर्व बँक ऑफ इंडिया आमच्या अर्बन आनी डिस्ट्रिक्ट कॉपरेटीव बँक्स ज्यो आसा तांकां रिस्ट्रिक्ट करपाक पळयता तांचेर खुबशे प्रतिबंध हाडटा आनी त्या प्रतिबंधा खातीर खुबश्यो धाकट्यो बँक्स आसता नाजाल्यार विकर बँक्स आसता त्यो झेलूंक शकना तांचे रिस्ट्रिक्शन्स इतलीं आसता की त्यो झेलूंक शकना आनी एक तर त्यो मर्जर जावपाक वता नाजाल्यार खंय तरी लिक्विडेशनाक वता आनी हातून खंय तरी म्हाका दिसता परते डिपॉझिटर्सांचो पयशांचो परत एकदां सवाल येता हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां की हाजेरूय तांणी मातशें लक्ष दवरचें म्हणून
तशेंच खुबश्यो मल्टी स्टेट कोऑपरेटीव बँक्स आसा. आज गोंयभरांत मल्टी स्टेट कोऑपरेटीव बँक्स आसा जे आमच्या लोकां कडल्यान डिपॉझिट्स घेता, आमचे सिनियर सिटीजनां कडल्यान डिपॉझिट्स घेता आनी ते घेता आसतना तांची लँडींग कॅपेसिटी खूब कमी आसा स्पीकर सर. आज ते आपलो पयसो हांगा तितलो घालपाक पळयना, नाजाल्यार घालो पसून जाल्यार मिनिमम पयसो घालून मॅक्झिमम रिस्ट्रिक्शन्स घालता आनी ताच्या खातीर कोण ते लोन्स घेवपाक वचना, पूण डिपॉझिट्स तांचे खूब आसा. म्हाका सांगन दिसता ह्यो सगळ्यो ज्यो मल्टी स्टेट कोऑपरेटीव बँक्स आसता हांचेर म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाचो कांय कंट्रोल ना, पूण थोडो तरी कितें प्रमाणाचेर कंट्रोल आसचो अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की ह्या संदर्भांत ताणें काळजी घेवन तांचें हें करपी. आज खुबश्यो स्पीकर सर कोऑपरेटीव बँक ज्यो आसा ज्यो अनसेक्युअर्ड लोन्स घेतात आनी अनसेक्युअर्ड लोन्स दितात आनी तातूंत भितर गव्हर्मेंटाची कोणाची तरी जो सर्वीस करता ताजी एक लोना खातीर सेक्युरिटी दवरतात. सो म्हाका दिसता हातूंत कितें जाता की बँक्स ताजी जो मनीस लोन घेता ताजी रिपेमेंट कॅपेसिटी कितें आसा ती पळयनासतना ओन्ली ऑन बेसीस ऑफ दॅट गव्हर्मेंट सेक्युरिटी, बिकॉज गव्हर्मेंट सेक्युरिटी गव्हर्मेंट जॉब इज सेक्युअर्ड, तांचे सेक्युरिटीचेरूच लोन्स दिवपा वता आनी हातूंत म्हाका दिसता खंय तरी वी आर इनक्रिजींग, म्हणजे फॅमिली मेंबर्स जे परत परत तांची लँडींग कॅपेसिटी नाल्यार कॅपेसिटी कमी आशिल्ल्यान ताज्यो खूब केसीस जाता. स्पीकर सर म्हाका सांगन दिसता की आज कॉर्पोरेशन सेक्टरान आमी पळयता की पयलींचेच खुबशे जाणटे लोक हातूंत आसा, तेन्ना भितर यूथ येवचे. आज जमानो म्हणटा तो युथाचो आसा, ते यूथ येवचे आनी तांकां कॉर्पोरेशन सेक्टर कितें हो कळपा खातीर तांकां खंय तरी प्रोत्साहन दिवचें, तांच्या खातीर डिप्लोमा कोर्सीस स्टार्ट करचे, जेणे करून जे आज आमचे यूथ आसा खुबशे यूथ आर रेडी टू कम इन टू कॉर्पोरेशन सेक्टर, पूण तांकां एवेन्यूज मेळना. सो तो एक मंत्र्यान हें करून डिप्लोमा कोर्स स्टार्ट करपाचो करचो. स्पीकर सर डिमांड नंबर 74 उलयता आसतना हांव ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष भाई हेचें हांव खरोखरच अभिनंदन करता, कित्याक बिकॉज दीस इज द फर्स्ट टायम इन वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी आज खंयच फ्लडींग ना. आज एक एरिया सपोज सोडली, उर्वल्यांतलो एक भाग सपोज सोडलो, देर इज नो फ्लडींग. हांव सगळ्या इंजिनियरांक सर तुमचें अभिनंदन करता, कित्याक इवन ऑन सॅटर्डे एंड संडेज दे हॅव कम. इवन ऑन सॅटर्डेज एंड संडेज आमी जेन्ना जेन्ना मंत्र्याक फोन केला तेन्ना तेन्ना मंत्र्यान फोन करून डायरेक्ट इन्स्ट्रक्शन्स दिवन तो प्रॉब्लेम सॉल्व केल्लो आसा. आनी त्या खातीर डिसिल्टींग तर पयलीं जाल्लेंच, डिसिल्टींग इतले सुंदर प्रमाणान त्यांनी केलें. सगळे आमचे WRDचे इंजिनियर्स हेडेड बाय बदामी सर आनी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर, की आज सगळे वास्कोकार आर व्हेरी हॅपी. स्पीकर सर म्हाका सांगन दिसता की आज एकूच एरिया स्पीकर सर आज आसा जी आज एक फ्लड एफेक्टेड एरिया आमी म्हणूंक शकता, आनी ती म्हणटा ती ओरुलें. आनी थंय थोडे आमी बॉक्स कल्वर्ट्स प्रपोज केल्या. तुमचे इंजिनियर्स येवन जिप्सन येवन सगळ्यांनी अजय कुडचरकर हे सगळ्यांनी येवन थंय पळोवन केल्या. हांव स्पीकर सर मंत्र्या कडेन मागता की ह्या एकाच एरियाची स्पीकर सर तुमी सर्वे करची, कित्याक हो एकूच एरिया उरला जो वास्को फ्लडींग जाता. हांव जेन्ना तुमकां इतले म्हणजे तुमी आमकां कॉपरेशन दिलां आनी आज पसून म्हाका पयर विजय भाई उलयतालो की तुमची दोनूय इंजिनां सारकी ना म्हणून. जाल्लें कितें की आमचो जो एक वे आशिल्ली उदकाची वचपाची ती एक रेल्वेच्या पुला पोंदा एक कल्वट आशिल्लो, तो कल्वट धाकटो आशिल्ल्या कारणान हे सगळे प्रॉब्लेम जाताले आनी आमची तुमचे इंजिनियर्सांनी सगळे प्रयत्न पसून करून ते जायनाशिल्ले. सो म्हाका मुद्दम तांकां सांगत दिसता की आमी 4 दीस पयलीं हांवें CMाक पत्र बरयल्लें की हो कल्वट व्हडलो करपाची गरज आसा आनी आमी मिनिस्टराक आमचो रेल्वे युनियन मिनिस्टर जो आसा अश्विनी वैष्णव ताका आमी बरोवया आनी तांचे कडल्यान रिपोर्ट घेवया म्हणून. स्पीकर सर म्हाका मुद्दम ताका याद करून दिसता 4 दिसां भितर आज मिनिस्टरान रिप्लाय दिला आनी आज तांचे ऑफिशियल्स आज ते इन्स्पेक्शन करपाक आयल्या. हांव हांगा आशिल्लो म्हणून तांकां सांगलां हांवें फ्रायडे नाल्यार सॅटर्डे आमी करया म्हणून. इतलें क्वीक एक्शन म्हाका दिसता हाजे पयलीं केन्नाच खंयच्याच सरकारा भितर जावना आनी त्या खातीर हांव केंद्राचें सरकार आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र भाई मोदीचे अंडर जे सगळे मिनिस्टर्स काम करता आनी हांगा स्टेटीन तुमच्या सारके मिनिस्टर आमकां लाभल्या हू आर ऑलवेज ऑन अ पॉझिटीव नोट. म्हाका दिसता खरोखरच आज ही गोश्ट जी वायडनींग आसा ती बेगींतले बेगीन तांणी सांगलां आमकां आमी स्टार्ट करता म्हणून. पूण ताच्या पयलीं एक सर्वे करून ताका वेवस्थीत वाट करून बॉक्स कल्वट खंय खंय जाय ते सपोज आमी घाले जाल्यार म्हाका दिसता वास्कोचो फ्लडींग प्रॉब्लेम वील बी सॉल्वड वन्स एंड फॉर ऑल. स्पीकर सर आनी एक म्हाका सांगन दिसता की मायमोळे आमची एक लेक आसा एंड मिनिस्टर वॉज व्हेरी कायंड इनफ टू
ग्रांट अस 1 crore म्हणजे इन्स्टंटली फॉर डिविडिंग जाल्यार कितें स्पीकर सर की वास्कोची एकूच ही कॅचमेंट एरिया आसा विच इज अ व्हेरी ह्यूज लेक म्हणजे लेक आनी फील्ड आसा. टुडे आमी मिनिस्टरा कडेन प्रपोजल घाला की दीस लेक मे बी टेकन अप अंडर अमृत सरोवर. सेंट्रलाची स्कीम आसा की अंडर अमृत सरोवर दे आर टेकिंग अप वेरियस प्रोजेक्ट्स आनी मंत्र्यान म्हाका एश्युरूय केला की हें काम जें आसा डिविडंगाचें आसूं नाल्यार तें इमिडिएट जातलें पूण ऑन अ लार्जर स्केल जे आमी तळें उसपुवपाक सोदतात आनी एक बरें तळें एक वास्कोकारा खातीर एक बरी एरिया कॅचमेंट एरिया जी आमी म्हणटात एक वॉटर बॉडी रेस्टोर करता. आज स्पीकर सर आमी सगळ्याक पळयता की देर इज कॉन्क्रिटायझेशन. आज सगळ्या कडेन वता ते बिल्डिंग्स आयल्या आनी खंय ओपन स्पेस खंयच ना. पूण हांव खरोच मंत्र्याक देव बरें करूं म्हणटा की व्हडली एरिया इट इज नॉट अ स्मॉल एरिया ती व्हडली एरिया ताजे मदीं एक आयलंड आसा आनी इफ इट इज डेवलप्ड म्हाका दिसता असल्या गोंयान दीस वील बी द फर्स्ट प्रोजेक्ट वीच वील हॅव एन आयलंड वीथ अ लेक सरावंडींग इट. आनी मंत्र्यान आमकां एश्युरन्स केला आनी त्या दृश्टीन पॉझिटिव्हली काम स्टार्टूय जालां. आनी म्हाका सांगन दिसता फक्त इतलेंच मंत्र्याक की जाता तितले बेगीन स्पीकर सर आमकां वास्कोकारांक हें एक वॉटर बॉडी बेगींतल्या बेगीन रेस्टोर करपाक जाय आनी खंयचीय वॉटर बॉडी रेस्टोर करप इज अ व्हेरी बीग थिंग. एकूच पॉयंट करता आनी काबार करता स्पीकर सर आमच्या वास्को एक गोवा शिपेडा फुडें एक लँडस्लायड जाल्ली आनी थंय बी मंत्र्यान इमिडिएटली आमकां 4.5 crore रुपया सँक्शन करून थंय ते रिटेनिंग वॉल बांदपाची तयारी आशिल्ली. पूण जालां कितें हांव मिनिस्टराच्या हाका हाडटा की एका सायडीन जेन्ना आमी तें करतात दुसऱ्याय सायडीन मातशें कॉलॅप्सिंगाचे बारीक बारीक फातर पडपाक स्टार्ट जाल्या आनी ते आनी फुडें थंय डॅमेज जावची न्ही. थंय एकदां लँडस्लायड जावन एक बायल मेल्ली आसा. सो आनी तसले अपघात जावचे न्ही ट्रॅजेडी जावचे न्ही म्हूण हांव मागता तुमचे कडेन आतांच सर्वे करून सपोज आमी प्रपोजल घालो आनी फुडल्या हाका सपोज आमी ताका एक रिटेनिंग वॉल केली जाल्यार म्हाका दिसता वास्कोकारा खातीर आनी लँडस्लायड जावपाच्यो एरियाज खूब कमी उरतल्यो. इतलें सांगून हांव ह्या डिमांड्सांक सपोर्ट करता. थँक्यू सर. Honorable Member Digambar Kamath. Yes, sir. I rise to support the demands which are before this House today, especially WRD and cooperation. Speaker, sir, WRD chair Uletasana, I must express my sincere thanks to the Minister of WRD, Subhash Shirodkar, because I think he has done justice to practically all the MLAs. Whoever has approached him with the problems, he has tried to help them, try to do the works. As far as Margaon is concerned, most of the nalas we have done. Few nalas are remaining, which are estimates are under preparation. 2-3 retaining walls, which will come to you. You have never said no. So I express my sincere thanks. And second, एक issue which I am facing, which I have spoken to your chief engineer. There are some 5 or 7 houses behind Purchadkar Hospital, Dr. Purchadkar Hospital, which don't have access. They don't have access. Now, if you want to reach them, they have to go, there is a canal passing and there is a service road. The service road is asphalt kelo. They can get an access, 3 meter access. I would request Minister to little see that this is done fast. I have briefed the chief engineer also. He has in principle, he has said that he will consider it. But NOC dili, PWD can get that road asphalted and then these families will have access. Last so many years they are struggling to get an access. Speaker sir, एक इशू म्हज्या लक्षांत पयर आयलो, हांव सांग्यार गेल्लो पायक देवाच्या हाका देवळाच्या फावंडेशनाक. थंय कांय जाण म्हाका सालावलेचे लोक मेळ्ळे आयले. तांचो एक डिमांड आसा. ते म्हाका सांगताले की जवळ जवळ 650 families have been rehabilitated at the time of construction of Salavli Dam. They have been given 10,000 square meter of plot. The problem is, all plots are class 2. They are struggling to get it into class 1. तांकां अजून ते class 1 केल्या शिवाय तांकां ते रिशी कार्ड मेळना म्हणजे कांयच बेनिफीट मेळना. सो आय वूड अर्ज द मिनिस्टर to give them justice by working out some modalities. एक नोडल ऑफिसर बी दवरून कोणी करून ते जाता तितले बेगीन ते करचें सो दॅट दे गेट दॅट बेनिफीट. सेकंडली थंय आनी थोडे जाण आशिल्ले अशेच शेतकरी ते सांगताले की तांकां अजून 35 वर्सां जालीं तांकां प्लॉट्स अलॉट करूना म्हणून. अबावट 80-90 families आर देर
who have not been allotted plot. तांचे list आसा WRD कडेन. So I would urge the minister ki just ask some engineer, appoint some engineer just to find out तांचे list कोण आसा ते आनी तांकांय justice दिवची. तिसरे स्पीकर सर एक इशू सगळे कडेन जाता. बांद जेन्ना ब्रिज जाता, बांद सर ब्रिज बंद सगळे आसता ते ब्रिज जाता, देर मँग्रोव्ज स्टार्ट ग्रोईंग. आतां ताका सोल्युशन कितें? एकदां मँग्रोव्ज ग्रो जाला की देन यू डोंट अलाव टू कट. सो आय थिंक minister should have some mechanism to identify where the bands are breached, and if mangroves grow, then WRD should take steps to see that these mangroves are clear. Otherwise, the person who owns the band suffers. This is normally happening everywhere. Speaker sir, with respect to cooperative, minister himself has been from the cooperative field, so I don't have to tell him more, but I would only request him that financial institutions in the cooperative sector, I would suggest that he should keep an watch on these financial institutions, because we have seen that many places, financial institutions in the cooperative sector are crumbling because of various reasons. We have seen banks also crumbling. So only request is that see that these financial institutions, they follow the rules, regulations, and they do not give much more than what they can give. मातशें लक्ष दवरचें. Thank you, speakers. Honorable Minister Dr. Chandrakant Shetty. स्पीकर सर, आजचे जे डिमांड आसा ताका हांव सपोर्ट करपाक उबो रावला आनी अपोज द कट मोशन. सगळ्यांत पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा, कित्याक लास्ट एका वर्साक हांव जे प्रॉब्लेम रेज केल्ले म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे ते तांच्यांनी सदां स्वता येवन पळयले आनी प्रॅक्टिकली कामूय केलें. भितर एक म्हणजे 20 MLD रॉ वॉटर प्लांट जे आमठाणे करपाक जाय, 20 कोटी ताचेर सरकारान मोडला आनी ताचें तें फावंडेशन स्टोन केलें आनी काम आतां सोंपतय आयलां, ऑलमोस्ट जाला. ह्या 20 MLDंतले 10 MLD जे आसतले ते वॉटर प्युरिफाय म्हणजे खावपाच्या उदकाक त्या प्लांटाचेर वतले, 5 MLD एग्रीकल्चराक आनी 5 MLD लाटंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटीक वतले. सो त्यामुळे तांच्यांनी डेफिनेटली तांच्यांनी इंडस्ट्री मिनिस्टराक हेल्प केल्लो आसा. दुसरो प्रोजेक्ट म्हणजे जे साळान जी बराच घालपाक जाय, 350 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा, 300 कोटीचो साळान आनी इब्रामपूर, ताचेय फावंडेशन स्टोन जाल्ले आसात. म्हाका तांकां एकूच रिक्वेस्ट करपाक जाय, हो जो तिलारी जो कॅनल आसा, तिलारी तो आमच्या लाठंबारसे बिचोली कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान वयता आनी ह्या कॅनलाची लेंथ आसा अरावंड 37 किलोमिटर, वो रायट अप टू गिरीम येता आनी ह्या कॅनलाचें उदक फूल आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता. पण कितें जाता, ह्या कॅनला मुळे कितकेशे शेतकरी आमचे शेती करतात, पण हो जो कॅनल आसा, जो साकलीम ब्रांच आसा, म्हणजे जो मुळगांव वता, तो जो कॅनल आसा तो रिपेरूच करूंक ना, त्यामुळे खुबशी लिकेज जाता. अंदू हांव तांकांय हें केल्लें, रिक्वेस्ट केल्लें, आमच्या चीफ इंजिनियराकय रिक्वेस्ट केल्ली. कितलेशेच फावटी आमच्या शेतकऱ्यांची कंप्लेन आसली की तांकां उदक येना म्हणून. सो हांव रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी तो कॅनल रिपेर करपाक जाय म्हणून. नाल्यार खुबशे फावटी कितें जाता, उदक सोडटात ते कॅनलान, तशी जर पळयशी त्या कॅनलाची जी कॅपॅसिटी आसा ती 12,000 लिटर पर सेकंड, आनी जर तो बरो कॅनल फ्लो जावंक जाय जाल्यार एक 9,000 लिटर पर सेकंड जावंक जाय. पण ते जे तिलारीच्यान उदक सोडटात ते 6,000 बी पोरू ऑन एन एवरेज हांव फायंड आउट केलें जाल्यार 6,000 लिटर पर सेकंड हे करतात. सो तांच्यांनी मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तिलारी म्हणजे महाराष्ट्रा कावंटरपार्टा कडेन उलोवन आमकां जास्त उदक सोडपाक जाय. प्रॉब्लेम जो केन्ना जाता, हो डिसेंबर, जानेवारी, फेब्रुवारीन जाता. आनी जर पोरू अक्षरशः हांव तांच्या शेतांनी भोंवलो जाल्यार लोकांची, स्पेशली मुळगुंवच्या लोकांची शेतां अक्षरशः म्हणजे सुकलेलीं, हे जालें, म्हणजे पळोवन वायट दिसतालें तुका. मिनिस्टर अवेर आसा. हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता की अंदू ते टेंडर करून तो कॅनल रिपेर करचो आनी ते उदक लोकांक पावोवपाचें. दुसरें कशें आसा, आमठाण्याचो डॅम करता थंय ते मिनिस्टर ब्युटिफिकेशन डॅमाचें करता, खूब बरी गोश्ट आसा. पण ते ब्युटिफिकेशन केल्लें आनी मेंटेन करच्या खातीर खुबशे फावटी कशें असले जागा मेंटेन केले काय कोणी जे अशें आसता ते अनसोशल एलिमेंट तिका मस्ती बी करतात. सो सेक्युरिटी गार्ड दवरपाचे दोनूय, आमठाणे आनी जशी साळान बरात जाली काय साळांतय सेक्युरिटी दवरपाचे. त्यामुळे हे प्लेसीस आसा ते मेंटेन जातले. पोरू आनी एक इन्सिडंट जालो आमच्या आमठाणा डॅमान. मे म्हयन्यान एक जी थिसर ते खूब धनगर रावतात आनी ती आपली बोकडां घेवन त्या डॅमा देगेक गेल्ली. सो एक बायल पेपरार आयल्ली, बायल ती थिसर त्या डॅमा कुशीक गेल्ली आनी त्या उदकान ती आपले हात धुताली तेन्ना तिका एका क्रोकोडायलीन धरले आनी तिचे
ऑन द स्पॉट तिचे मरण जालें. सो अशें परत जावपा जायना, हो सेकंड इन्सिडन्स. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता की डॅमाक सभोवती फेन्सिंग नाजाल्यार सेक्युरिटी हे दोन गोश्टी करचे. नाजाल्यार फाल्यां कितें जाता, अशें जशें इन्सिडंट जाले काय मागीर सरकार काळजी घेना अशें जाता. सो हे जावपाक जायना म्हणून हांव तांकां रिक्वेस्ट करता. दुसरें जें आसा, आमचे जे खुबशे आमचे हे आसा वॉटर बॉडीज आसात ते हेल्प करतात आमकां मेंटेन करपाक. ते मेंटेन करपाचे खूब कडेन आमचे कडेन म्हणजे गांवांनी आमचे NOCs मेळना हें हांव जाणा. सो हांव NOCs ते हाडून दिता. स्पेशली आमचे जे मेणकुरचे तळे आसा ते तांच्यांनी सरावंडींग ती ब्युटिफाय करपाची म्हणून. सगळ्यान जे आसा न्ही ते हाचे साळ पुनर्वसन आमची विलेज आसा. ही साळ जी पुनर्वसन विलेज आसा, हांव ते दिवशी सभागृहात सांगलें, ही रिहॅबिलिटेड कॉलनी आसा. जेन्ना तिलारी प्रोजेक्ट जालो तेन्ना एक गांव साळान हाडलो, म्हणजे एक गांवांतले लोक साळान आमच्या शिफ्ट केला आनी ताका आमी पुनर्वसन म्हणटात. आनी ते 205 घरां आसात. तांचो इशू आसा, हांव त्या दिवशी सांगलेलो, आयजूय जस्ट रिमायंड करता, अजून तांकां फॉर्म 1 and 14 गावोंक ना. 20 वर्सां जाले ते लोक घर बांदून आसा. आज जर तांकां खंयचेंय घर रिपेर करतले किंवा लोन घेतले जाल्यार बँक दिना, कित्याक ही अजून जागा WRDच्या हाच्या कडेन आसा. सो ही हांव फायल फॉलोअप केल्ली. आमचो चीफ इंजिनियर बदामी, ही इज डुईंग अ गूड वर्क. आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर KP नायकूय बरें काम करता. फायल फॉलोअप केल्ली. कलेक्टरा कडेन गेल्या फायल, कलेक्टरान एप्रूव करून परत म्हाका दिसता WRD कडेन आयला. सो हांव रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन तांचे फॉर्म 1 and 14 करपाचे. दुसरें हे साळ पुनर्वसन एरियेन तांकां खुबशीं तेंची बारीक बारीक कामां आसात. प्रत्येक कामाक WRDचें परमिशन लागता. परमिशन म्हाका काय प्रॉब्लेम ना. फाटले फावटी हांव एक रिक्वेस्ट केले तांकां MRF फॅसिलिटी, त्या कामांक परमिशन घेवपाक 6 म्हयने लागले. मागीर हांव रिक्वेस्ट करचें पडलें मिनिस्टराक. मिनिस्टरान मागीर 4 दिसांनी करून दिले. पण हांव इतलेंच सांगता ऑफिसरांक, अशें त्या लोकांक, कित्याक त्या लोकांनी आमच्या खातीर सॅक्रिफायस केल्ले आसा तांचो गांव. तांच्या आज आमकां उदक मेळटा. सो त्या खातीर तांचे जे बारीक बारीक प्रॉब्लेम आसा डिपार्टमेंटान ते बेगीन सॉर्ट आवट करपाचे. तांचे शेड बांदपाचे म्हूण, तांकां परमिशनां दिवपाचे म्हूण, कित्याक त्या लोकांनी आमकां खुबसो सपोर्ट केल्लो आसा आमच्या हाका. सगळ्यान आनी एक इशू आसा, मेजर जो कॅनल आसा तो 2च मिनटां, मेजर कॅनल आसा तो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन वयता आनी त्याच्यासाठी कमांड एरिया म्हणून ते लेबल करता. प्रॉब्लेम कितें जाता, ज्याच्या शेतांतल्यान हो कॅनल वता तेची एरिया थोडी कमांड एरिया लागता. फाल्यां ताका कितेंय जर काम करतले जाल्यार ह्या ताका डिपार्टमेंटा कडल्यान NOC हाडची पडटा. सो हांव डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट, आनी NOC हाडपाक गेले काय डिपार्टमेंटाक 4 फावटी घालचें पडटा. एक लक्षांत दवरूंक जाय डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांनी, हो जो कॅनल गेला हो सगळ्यांच्या बेनिफिटा खातीर गेला, फक्त त्या शेतकाराच्या बेनिफिटा खातीर न्ही. सो त्यामुळे असलो जेन्ना शेतकरी येता ताका दे हॅव टू सिम्पथॅटिकली हियर हिम आनी ताचो जो प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व करपाक जाय. म्हाका आनी एकूच सांगपाक जें दिसता, स्पेशली कॉपरेटीव सॅक्टरान कितें जालां, आज जे खुबशे स्टाफ जे काम करतात तांकां रिटायरमेंट 58. आज 60 वर्सां सुद्दां रिटायरमेंट कमीच. आज आमी पळयता 60 वर्सां इज लायक टू यंग. आमकां अजून एक 65 वर्सां पर्यंत काम करपाचें आसता. आनी जर आमी कॉपरेटीव सॅक्टरान तांकां जर 58 रिटायर केले, आय फील इट इज अ इनजस्टीस. आतां हांकां जर रिटायरमेंट जो 58 आसा तो 60 करपाचो. जर रिटायरमेंट 60 केलो जाल्यार सरकाराचेर बर्डन काय ना. इट इज अ बर्डन ऑन कॉपरेटीव सोसायटी. पूण कॉपरेटीव सोसायटी बर्डन म्हणची ना. कित्याक जाल्यार दे आर गेटींग अ गुड एक्सपिरियन्स स्टाफ टू वर्क फॉर 2 more years. सो सरकारान हेचेर सिरियसली विचार करून सगळ्या जे कॉपरेटीव सॅक्टरान 58 इयराचेर जे रिटायरमेंट करता तो तांच्यांनी 60चे रिटायरमेंट करून करपाचो. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Wenze Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, firstly I would like to really appreciate and congratulate Honorable Minister for WRT, because आमी जिओ बॅग टेक्नॉलॉजी जे नल्लाज आमगेले रिवर सालान वयता ते प्लग करपाक जिओ बॅग टेक्नॉलॉजी प्रपोज केल्ली. And finally, I would say it was a very good decision. We got approval and the pilot project was done for the geobag technology and it was successfully executed. Now the next step is to see how we can implement it and plug all the nallas depending on the budget. So I would like to thank the entire team, that is including Mr. Badami, Mr. Ankush who was there previously, Gibson, Ajay and Apricio, who were part of basically getting all these things organized along with the Honorable Minister. Speaker sir, I come from a constituency where one side I have the river and one side I have the Arabian Sea. So mak doni atin WRT gelo mak हे जायो. And that means the budget also to be utilized is more, because दोन वस्त आहे न्हूय आहा आणि दोयऱ्यो आहा.
सो स्टार्टिंग विथ द रिवर सायड एंड स्टार्टिंग विथ द सी सायड. सी सायड स्टार्ट करतलो जाल्यार इरोजन जायत आहा. सॉफ्ट मेजर्स आनी परमनंट मेजर्स करपाची गरज आहा. मोबरार आमकां सॉफ्ट मेजर्साची गरज आहा सद्याक इमिजिएट. ऑलरेडी हांवें घायलोलें आहा तें अप्रुवल जावचें. परमनंट मेजर्स जेन्ना फंड रेडी जाता, जी टेक्नॉलॉजी अप्रूव जाता, परमनंट मेजर्स करूया. बट सॉफ्ट मेजर्स इज filling the sand in the bags and getting it done for a 300 to 400 meters stretch at Mobor. This is the immediate need. Same way soft measures at Sernabati, Benaulim and Kolwa, soft measures. Permanent measures सुबेज पयस पडटले आनी कसली टेक्नॉलॉजी उजा करपाक जाय ती उजा करपाक जाय. सो हे इरोजन सायड ऑन द Arabian sea side. When I come to the river side, Speaker sir, Mobor and Carmona, I think, should be focused for this financial budget. Maximum, if we can at least do 300 to 400 meters of each village on the river side, जे river bank आहा, तेजे retaining wall, जो आमी बांधलेल्यो आहाय, त्यो continue करपाक, past जो बांधलेल्यो आहाय, थिंगसोन आमी continue करपाक, retaining wall, at least these two villages. उले त्यो villages next budgetan गया. But Mobor and Mobor, Kavelosim, Carmona, these two villages, if we can focus to do the retaining walls. Swiss gates, Speaker sir, last time I sanglole, Honorable Minister has said, yes, we will do the Swiss gates. Let's do it in phase wise. So, mukade 100 Swiss gates ahay, muge constituency. So, this time phase wise korpak 50% gatlolio aha, and I think we should able to achieve at least 50 out of those 100 to be completed. Yes, Swiss gate lagon, Speaker sir, खूप जण आमगेले येयत आहा, lot of farmers are there, आमगे विदाल आहा, आणि ओल्डेचे फार्मर्स येलो आहे. सो दे आर डिपेंडेंट ऑन दिस स्विस गेट्स. सो आय थिंक इफ वी कॅन कंप्लीट 50 स्विस गेट्स, सो 50 स्विस गेट्स विल कवर 3 विलेजेस, ओर्लिम, कार्मोना आणि कावेलोसिम. बिकॉज सर रिटेनिंग वॉल्स, बारीक बारीक जायत्यो रिटेनिंग वॉल्स आहे. सिन्स इट इज 7 विलेजीस, तांबोरीम रिटेनिंग वॉल सद्या प्रायोरिटीचे घायलो आहे आणि कोलवा. सो तांबोरीम आमगे डेप्युटी सरपंच जे रिंकू ते कंटिन्यूस फॉलो अप करीत आसता. सो तेगे 2 रिटेनिंग वॉल्स घायलो आहाय त्यो आतां, त्यो कंप्लीट जावच्यो इफ वी कॅन गेट इट डन. आनी इन कोलवा एडना आहा आनी आमगेलो डेलन आहा, तेंगे 2-3 रिटेनिंग वॉल आहाय. हे कोलवा जरी तर अचीव जाल्यो, then we should able to get it done, Speaker sir. Speaker sir, one very important issue, Speaker sir, which we are facing. I am not taking the name of the contractor this time, but I want to put it on record, Speaker sir. Contractor काम घेता, डिपार्टमेंट इतली फास्ट प्रोसेस करता, सगळें करता, पूण कॉन्ट्रॅक्टर कितें करता, काम करना. 10 कामां 15 कामां आंगार घेता आनी काम करना, आनी काम करना आनी मागीर डिपार्टमेंटाक ब्लॅकमेल करता. वचोन बारीकशे शेवाड लायता आनी तें काम पेंडींग दवरता. आनी मागीर डिपार्टमेंटान कितें केलें जाल्यार ही वील गो टू कोर्ट. सो डिपार्टमेंट इज वर्किंग हार्ड, वी आर वर्किंग हार्ड. Contractor is holding us for ransom. I think the department knows whom I am talking about. I don't want to put his name because I want to give him a chance. I want all these jobs to be cleared, Speaker sir, and to find a way if the contractor is not doing continuously, not only in my constituency, in other constituency also, bad reputation. Ek blackout, you have to remove him out. So that is, I think, we have to blacklist korpachi garaz ha asli contractor. So I am not taking his name, but yes, we have to make sure. River Sal, Speaker sir, desilting, I think continuously korpachi garaz ha mun sanglo ha, because I think there was Honorable Union Minister age Munis ayillo and it sangla continuous process. So now since it has been decided ki stilsanche aspa possibility aspana, so immediately je te जाग्या थोडे बांदार 3 नाल्ला आहा which takes the water to the river, ते सगळे बांद आनी शेत एक जालो आहा. सो त्यो तिनी रिटेनिंग वॉल जरी तरी बिफोर नेक्स्ट monsoon जाल्यो आनी फ्रॉम खारेबान, फ्रॉम कोंबा एरिया, फ्रॉम विद्या विकास स्कूल टील मर्काडो फाटल्यान दोनी सायडीन लेफ्ट आनी रायट रिटेनिंग वॉल बांदून आमी मातशें हायट वयर काडली जाल्यार इट कॅन गिव अस सम प्रोबेबली ब्रिदींग स्पेस बिफोर नेक्स्ट monsoon. सो हे 3 मेन नल्ला लिडींग टू रिवर्सल आनी फ्रॉम कोंबा एरिया टील मर्काडो हे दोनी सायडीन म्हाका स्वता रिटेनिंग वॉल काडून न्हूय मातशें हें करपाची गरज आहा. Speaker sir, next is about rainwater harvesting. I really thank, because I think, Speaker sir, in this house I am the only MLA who has got rainwater harvesting for all my schools in this budget. I've got approvals, I've got everything. Ani ulle aityo mugelyo religious institutions amgeli 100 देवळां आहा, 8 इगोज्यो आहा आनी एक मस्जिद आहा, हेंकाय रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करपाचें प्रपोजल घायल्लें आहा. द आयडिया इज, one is to increase the ground water, but also
acknowledging that water is precious. जितले लोक आज इस्कलाक वयता, भुरगीं इस्कलाक वयता आनी लोक रिलिजियस इन्स्टिट्यूशनां वयता, तांकां पळोवन कळपाक की रेन वॉटर हार्वेस्टिंग वॉटर इज प्रेशियस एंड हाऊ टू सेव वॉटर. आनी आमगे हे मॉडेल पळोवन जरी तर तेम आपल्यागे घराको रेन वॉटर हार्वेस्टिंग केलें, देन वी वील एबल टू अचीव अ लॉट ऑफ गुड थिंग्स. स्पीकर सर, स्पीकर सर, 2-3 गोष्टी आहा. इल्लिगल बोरवेल्स भरपूर आहा. हाऊ डू वी हॅव टू टॅप देम अँड फायंड आउट? आय थिंक दॅट इज वन थिंग वी नीड टू डू. स्पीकर सर, भरपूर प्रमोशन्स उरले आहा डिपार्टमेंटान, भरपूर नवो स्टाफची गरज आहा, हें करपाची गरज आहा. Speaker sir, we need to make sure that promotions happen time to time and new staff is also taken. Also, Speaker sir, very important thing, आमी इतली फास्ट अप्रुवल घेवपा सोदता, मिनिस्टर काम करता, सेम वे द पर्सन हू इज डुईंग द जॉब तागेली बिलां क्लियर जावपा जाय. स्पीकर सर, आमी प्री मनसून म्हणटा, गेले त्या वर्सा प्री मनसूना जॉब जाले, तेंगे बील अजून क्लियर जायना. सो आय थिंक वी हॅव टू कीप अ डेडलायन इवन फॉर आवर स्टाफ की कॉन्ट्रॅक्टरा गेली बील क्लियर करपाक. आनी जोरी तोरी कितें केलें ना जाल्यार प्री मनसून गेले त्या वर्सा बिलां ह्या वर्सा अजून हारी केलें नाय. सो आय थिंक दे हॅव टू बी क्लियर्ड. सो सम कायंड ऑफ अ प्रेशर हॅज टू बी बिल्ड अप ऑन एवरी वन, कित्याक देन इट इज गिव एंड टेक न्हू, तेन्ना तो काम बरो करतलो आनी बरो करून दितलो आमकां. स्पीकर सर, स्पीकर सर, दांगा फोड म्हणटाय ती आमगेली कार्मोना, इट इज बेसिकली कमिंग फ्रॉम तांबोरीम, जांगदार. इट इज द बॉर्डर बिटवीन कार्मोना एंड कावेलोसीम. ऑनरेबल मिनिस्टर वॉज देयर. इट लीड्स टू द रिवर साल. Speaker sir, हाजो project व्हडलो project तो. It's a big project because both the sides are around 3 kilometers. But it is required retaining wall. We have already put up the proposals. The amount is quite substantially high. I think if we can get this done, 2 villages are benefited. The entire farming community, good more than 3 lakh zomina, agriculture, this side and that side. All those people are going to get benefited, Speaker sir. Speaker sir, last Kolwa Creek, Warka Creek. ह्यो 2 क्रिको आमी साफ दवरपाची गरज आहा. टुरिजमाक गेले जाल्यार म्हणटा टुरिजम म्हणटा आपल्यागे काम न्हू, पंचायतीक सांगितलें जाल्यार पंचायत म्हणटा तें आपल्यागे काम न्हू, आमकां पयशे नाय. सो ओनली पर्सन हू कॅन मेंटेन द क्रीक इज WRD. नाव देर आर 2 ऑप्शन्स, स्पीकर सर. एवरी टायम, एवरी मंथ आय गो टू द ऑफिस एंड गेट एन अप्रुवल 1 लाखाचें 50,000चें साफ करपाक, और वी कम अप विथ अप्रुवल फॉर 6 months आफ्टर मनसून, की 6 म्हयन्यांक आमी मानाय घालून एवरी डे वी वील क्लीन इट अप एंड वी वील ओपन अप manually open up the creek which is going to the sea. कित्याक तो क्रीक पयलीं मातशी फुटनाय, आतां फुटनाय म्हणटी तें उदक थिंगा स्टॅग्नंट उरता. आनी कोलवा कितें जाता, इतले लोक हजारांनी कोलवा येता, वी हॅव नो कंट्रोल ओवर देम नॉट टू थ्रो एनीथींग. सो आमी एक नेट घालपाचें ऑप्शन घातलेलें, बट दॅट इज ऑल्सो नॉट वर्किंग वेल. सो सद्दां उडयत आसा. सो जे भाशेन बिचाचेर कितकोन मानाय आहा, जे भाशेन लेबर आहा काडपाक, आमच्यान जरी तर एक थोडो प्रोसेस घालून, देन वी आर मेंटेनिंग आवर क्रीक on day-to-day basis after the monsoon period. This support we will need, Speaker sir. Saying this, I would like to go for dairy demand number 71. There are just a few specific things, Speaker sir. The price of milk, rate on cow milk, the demand is for at least around 60-65 rupees. I don't know how far we can go up, but there is an increment that everyone is looking for. Currently the incentives जो मेटा तेमकां तो एक 7-8 म्हयने देखून डिले जाता. दॅट इज वॉट दे हॅव बीन सेईंग. हो क्वॉर्टरली मेळचो, हो क्वॉर्टरली तांकां क्रेडीट जावचो. आनी आय वॉज टॉकिंग टू एवरी वन, आमकां जें बरयलो आहा तें आनी जें गाय जी गोंयची जी आमगे गाय आहाय तांकां जें फीड आहा तो दोनी मॅच जायना म्हणटरी ती गाय तितली दूद दिवपाक पावना. एंड द मेन क्रायटेरिया इज फॉडर. हाव टू अरेंज दॅट फॉडर जोरी तोरी आमकां जाता. Speaker sir, I would also like to say that if you all want to help from my side, I am ready to put up some support. Punjab son jori tori amge government akode interstate government ako कसलो help जायो. There is lot of fodder available in Punjab. I am ready to volunteer to get this kind of an arrangement organized, since we have to cordially work with each other, Speaker sir. Your audit of the societies, dairy societies, is a must. No audit, no profit distribution, no bonuses, nothing is been done. Everything is equally important. Audit ही करूँ जाए, profit आट और distribute ही करूँ जाए, bonus ही दिवपा जाए तेंगा. So I think these are the main things which is there. Most of our milk in the state, so आमकां जें स्टेटा दूध मेळटा तें भायलें दूध येता चड, आमगे दूध जावपा जाय. So if we can come up with a thought process की government takes over and runs the dairy in a sense,
गव्हर्मेंटाक गेल्यो गायो, गव्हर्मेंटाक गेले यार्ड, गव्हर्मेंटाक गेले प्रोडक्ट सगळे, गव्हर्मेंटाक गेले ब्रँडींग. आतां लोकां गेले दूद घेताय. सो आम जरी तरी एक फार्म कॉमर्स केले आमगेले आनी आम ते प्रोड्यूस केले. उमकी लिटर्स इज आवर टार्गेट. I think this is the way we could probably, get in the demand as well as we could control the prices. Saying this, I would end up with my demands for today. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Sankalp Ammankar. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, speaking on demand number 74. Speaker sir, I would like to bring to the notice of Honorable Minister. Earlier I have already discussed with the Minister regarding there is a natural spring, एक झर आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मा गोवान एट लोअर जेटी आनी इतली ब्युटिफूल झर आसा ती पयलींची आतांची न्हू खूब पयलींसून ती झर आसा थंयसर. आयज तेजी कंडिशन जी आसा ती एकदम वायट कंडिशनान आसा. सो सारकी टोटली थंयसर मेंटेनन्स ना कांय ना. सो आमी मागला एक प्रपोजल दिल्लो आसा मिनिस्टर सराक कित्याक तो ती जी स्प्रींग आसा ती रिजेन्युएशन ऑफ द स्प्रींग एंड ब्युटिफिकेशन अराउंड द स्प्रींग हेज बीन प्लेस्ड. सो एक प्रपोजल आसा. म्हाका खबर आसा कितें मंत्री हो बेगीनच्या बेगीन हो प्रपोजल घेवन हो करून घेतलो. कित्याक लागून हेजी गरज कित्याक आसा कित्याक सद्या मुर्मा गोवा एक टुरिजम स्पॉट जाल्लो आसा. कित्याक आमच्या बायणा बिचाचेर ज्या प्रमाणे आतां ट्युरिस्ट वाडपाक लागला डॉमेस्टीक जावं इंटरनॅशनल त्याच प्रमाणे आमचो क्रूज टर्मिनल असल्या कारणान थंयसर भरपूर ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले आसा डॉमेस्टीक इंटरनॅशनल आनी एक ही स्प्रींग असलेलें एक ट्युरिस्टाक एट्रॅक्शन जातलें आनी हेजो फायदो म्हाका कॉन्स्टिट्युन्सीन आमच्या लोकांक जावंक शकता. सो ही एक सद्याक गरज आसा. ही बऱ्या भशेन एक बरी ब्युटिफुली करपाची गरज आसा आनी ऑलरेडी प्रपोजल दिल्लो आसा. म्हाका पूर्ण खात्री आसा की मिनिस्टर बेगीनच्या बेगीन ही कन्सिडर करतलो. त्याच प्रमाणे देर इज वन मोर इम्पॉर्टंट इश्यू ऑफ फिशरमॅन स्पेशली आमचे बायणा आनी देस्तेरो सायडीक जे फिशरमॅन आसा तेजे बद्दल कित्याक थंयसर कितें जाता पावसा दिसांनी मॉन्सून टायमाचेर जे लोक ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तांकां ते बोटी दवरपाक मेळना कित्याक उदक इतलें वयर येता कित्याक तांकां बोटी दवरपाक लागून तांकां आमकां मुर्मा गोवासून भायर वयचें पडटा जशें दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पेशली कोर्तालीम वयचें पडटा आमचे वेलसांव बीच हॉलान बीच अशें ते सायडीक वयचें पडटा आनी थंय व्हरता थंयसरूय तांकां ते लोक प्रॉब्लम करता. आयज थंयसर कितें जाल्लो आसा आमचे थंयसर एक नाला आसा जो आमचो WRDच्या अंडर येता एक नाला वीच टचीस द अरेबियन सी. आयज तो नालाची गरज आसा कित्याक तो नाला जर आमी डिसिल्टींग केलो आनी थंयसर आनी ते अप टू द माउथ ऑफ द रिवर पर्यंत आमी व्हेलो कित्याक तो नाला बरो व्हडलो आसा. इट्स व्हेरी बीग नाला आनी सारको डीप भितर आसा. सो थंयसर गेलो जाल्यार म्हाका तो दिसना त्योच बोटी जी आसा पळय ती डिंगी लोकांची ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची ती आमकां घेवन भितर दवरपाक मेळटलें आनी इट वील हॅव अ स्पेस टू स्टोर अरावंड पार्क करपाक लागून अरावंड 300-400 बोटी रावूंक शकता थंयसर. आमचो हेजो प्रपोजलूय दिल्लो आसा आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू द मिनिस्टर श्री भाऊ सुभाष शिरोडकर कित्याक इमिजिएटली जेन्ना आमी ताका सांगलें जाल्यार वेन असेंब्ली वॉज गोईंग ऑन तेन्ना आमी सांगलें जाल्यार इमिजिएटली नेक्स्ट डे आमचे इंजिनियरांक धाडून तेंच्यानी थंयसर इन्स्पेक्शन केलें आनी तांकां टायम लायनूय दिली कितें बेगीनच्या बेगीन हेजो एस्टिमेट काडून आपल्या कडेन दिवचो म्हणून. सो वी आर ऑल आर ग्रेटफूल आनी आमचे बायणाचे तशें देस्ताचे फिशरमॅन वील ऑल्सो व्हेरी ग्रेटफूल कित्याक नेक्स्ट सिजना पर्यंत ते जालें जर काम तेंचें आनी तांकां पार्किंग करपाक थंयसर मेळ्ळी बोटींग जाल्यार तांकां एक व्हडलो तांकां समाधान मेळटलें आनी तेंचो एक व्हडलें जें सदां टेन्शन आसतालें पळय तें तेंचे तकले वरसून वयतलें. स्पिकर सर तेच प्रपोजला बरोबर एक आमकां एक आमचे एक सड्याचेर एक देवूळ आसा काप्रेश्वर टेंपल. हे काप्रेश्वर टेंपलाच्या सायडीकूच एक नाला आसा जो आमचो पावसाच्या दिसांनी व्हांवता आनी तो नाला रस्त्यार पोंदसून येयला आनी तो नाला रस्त्याच्या ते सायडीक रावला आनी तो बाकीचो आसा तो पयलींची वाट आसा जे उदक सकयल पर्यंत फ्लो जाता आनी हो थंयसर एक टेंपल आतां पयलींसून आसा. काप्रेश्वर म्हणल्यार ते आमचे पयलींसून एक थंयसरलो एक जागृत देवस्थान एक काप्रेश्वर आनी ते देवस्थानाच्या सायडीकसून ते व्हांवल्या आसल्या कारणान थंयसर ती एक धडाक कोसळपाची खूब चान्सीस जावपाक लागलेले आसा स्लो वयपाक लागलेले आसा. सो तेजो प्रपोजल आमी घातलेलो आसा आनी म्हाका दिसता हो बेगीनच्या बेगीन कन्सिडर करून तो नाला जो आसा तो फुली कंप्लीट करून घेवपाची गरज आसा. स्पिकर सर स्पिकींग आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मा गोवान
थोडी लँडस्लायड प्रोन एरिया आसा, खुबशी लँडस्लायड जाता आनी ती स्पेशली आमची बोगदा एरिया, देस्तेरो, जेटीर, रुमडावाडा आनी हर्बर एरिया ही एरिया आसा वीच इज नोन मनसुनाच्या टायमार एवरी इयर खंय नाल्यार खंयसर लँडस्लायड जाता. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आसलेलो ऑनरेबल मिनिस्टराक, कित्याक मिनिस्टर सदांच एक्टीव आसा, हेल्पफूल आसा, थंयसर ते एरियेन एक आमकां इन्स्पेक्शन करून खंयसर ती डेंजर एरिया आसा, खंयसर आमचे लँडस्लायड जावपाचे चड चान्स आसा, थंयसर मातशें रिटेनिंग हॉलाची जर आमकां फेसिलिटी दिली जाल्यार म्हाका दिसता व्हडलो रिलीफ त्या लोकांक मेळटलो. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर कितें बेगीनच्या बेगीन हो प्रपोजलूय आमचो कन्सिडर करचो म्हणून. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन हेचें आमचें जे आयज सगळ्यांक तुमकां खबर आसा सँड इरोजन, आमच्या बायणा बिचाचेरूय होच प्रॉब्लम जाला. रायज इन वॉटर लेवल एवरी इयर जे उदक वयर येता ताच्या लागून मॅसीव सँड इरोजन जावपाक लागलेलें आसा, स्पेशली आमच्या बायणा बिचाचेर, ड्यू टू वीच द ट्रेडिशनल फिशरमॅन आर dweller of the area are facing threat of risk of water rising to their houses. So हांव मागता मंत्र्या कडेन कितें जी ही आसा ते आय रिक्वेस्ट द ऑनरेबल मिनिस्टर टू एडॉप्ट दी एनवायरमेंटल फ्रेंडली मेथड टू प्रिवेंट फर्दर सँड इरोजन ऑफ आवर बीचीस विथ एन ऑल्सो टू सेफगार्ड द हाउजीस ऑफ आवर ट्रेडिशनल फिशरमॅन. स्पिकर सर, लास्ट पॉयंट घेताना स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 71. स्पिकर सर, आमचे वास्कोकारांचे आनी आख्ख्या मुर्मगांव तालुकाचे एक व्हडले डिमांड आसा, आतांचे न्हू पयलींसून डिमांड आसा, दॅट इज अंडर रजिस्ट्रार ऑफ कॉपरेटीव सोसायटी, कित्याक आमच्या वास्कोन एक झोनल ऑफीस जावचें म्हणून. आनी हो डिमांड सर 1998 आनी तेन्ना एक्वायर केलेले एक प्रिमायसीस फॉर ऑन रेंटल बेसीस आनी 5 म्हयन्याचे तांकां पेमेंटूय केलेलो एडवान्स पेमेंट, बट ते खंय तरी उरले आनी आयज पर्यंत ते स्टार्ट जावना. परत 2015 परत होच प्रपोजल असेंब्लीन पास करून घेतलो वास्को आनी बिचोली. म्हाका दिसता बिचोली स्टार्ट जाले बट वास्को अजून पर्यंत जावना. सो हो एक आमच्या वास्कोकारांचो इतलो व्हडलो डिमांड आसा, कित्याक तेंच्यांनी रेग्युलर ते कॉरस्पॉन्डन्स करीत आसा आमच्या रजिस्ट्रा कडेन, बट अजून पर्यंत वास्कोकारांक हे डिप्रायव केलेलो आसा हे झोनल ऑफिसाचे. द रजिस्ट्रार कॉपरेटीव सोसायटी फ्रॉम मुर्मगांव तालुका हॅज मेड वेरियस रिप्रेझेंटेशन ऑफ सेटिंग वास्को झोन, बट टील the request of setting up Vasco zone is not fulfilled. It is a humble request to take up the matter of setting up Vasco zone office on priority basis. बेगिनच्या बेगीन जावचे ह्या मागता आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू आवर ऑनरेबल मिनिस्टर भाऊ सुभाष शिरोडकर, कित्याक जे ताका प्रपोजल दिल्लेले आसा आमी इमिजिएटली मागीर न्हू ऑन द स्पॉट एक्शन जाता तशें सगळें. आनी इज अ व्हेरी फ्रेंडली मिनिस्टर, कितें सगळ्यांकूच सपोर्ट करपाक लागला आनी वांगडा घेवन वयपाक लागला सर. थँक्यू स्पिकर सर. Honorable Member Pramin Sheth. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, पहिले सुवातेर हांव आमचे जलस्रोत खात्याचे मंत्री, त्यांच्या डिपार्टमेंटाचे सगळे अधिकारी यांचे मना काळजानसून आभार व्यक्त करता. मया सारक्या ह्या गांवांत ज्या जाग्यार आमचो शेताचो भाग जास्त आहा अशा भागान WRD डिपार्टमेंटान जो आमकां न्याय दिल्लो आहा गेल्या 16 म्हयन्याच्या कालावधीन जी कामां केल्लीं आसा ताका लागून सगळे जे शेतकार आमचे भाव जे शेताक करिनासले ते सुद्दां शेताक करपाक लागून फुडें सरलेले आसा. प्रामुख्यान म्हाका सांगपाक बरें दिसता जी वॉटर क्लॉगिंग जाल्ली शेतां ज्या जाग्यार सगळे दलदल जाताली अशा जाग्याचेर हायड्रोफोबीक JCB मशिनां धाडून जे अधिकाऱ्यांनी आमकां आमच्या शेतकारांक जे मदत केल्ली आसा ताका लागून थावजंड्स ऑफ एकर्स ऑफ लँड हॅज बीन ब्रॉट अंडर कल्टिवेशन. अशें जाल्लें आसा की अशीं आनिकूय खुबशीं शेतां आसा आमच्या नार्व्या सारक्या गांवांत अशीं शेतां म्हणजे वॉटर क्लॉगिंग जाल्लें आहा थंय. तेजें कारण कितें की एखादें सागर तळी म्हणून जी आसा ह्या सागर तळयेचें उदक कंटिन्यू व्हांवत आसता आनी ते कंप्लीट फिल्ड आसता ते सामकें वॉटर क्लॉगिंगान भरलेलें उरता. म्हणून ही शेतां केन्ना सुकाना आनी न सुकल्या कारणान ती आमकां अंडर कल्टिवेशन हाडपाक मेळना. पूण हांव मागतां स्पिकर सर की ऑनरेबल मंत्री हेजेर लक्ष घालतले आनी ही जे वॉटर क्लॉगिंग जाल्लेली जी एरिया आसा ही कंप्लीट आमकां सुकी करून दिवपाक लागून म्हाका आमी एक्झिक्युटीव इंजिनियर KP नायका कडेन उलयल्ले, तेंच्यांनी इन्स्पेक्शनूय केल्लें आसा आनी तेंचें पूर्ण सहकार्य मेळोन आमकां ही एरिया जी आसा ती अंडर कल्टिवेशन हाडपाक खूब मदत जातली. स्पिकर सर, आय एम व्हेरी मच थँकफूल. आयज ह्या वर्सा आमच्या WRD डिपार्टमेंटान खंयचोच एक आमच्या मतदारसंघान नालो असो डिसल्टींग केलेलो दवरूंक ना. म्हणजे सगळे जे नाले
डिसल्टिंग ज्या टायमार करपाक जाय आसलें बिफोर रेन जशें सांगलेल्या त्या प्रमाणे तेंच्यांनी केलें म्हणून तेंचे मना काळजांसून आभार व्यक्त करता. तशेंच नवे जे स्टॉर्म वॉटर ड्रेन्स जितले आमी प्रपोजल दिल्ले ते पूर्ण केले म्हणून तेंचे आभार मानता. रिजिनेवेशन ऑफ न्यू लेक्स जी करपाची आसली आमचे गोंयगाणे तळें आमचे करून दिलें. तशेंच मयम लेकाचे स्ट्रेंथनिंग ऑफ बांद हेजे टेंडरूय जाल्लें आसा. हेका लागून परत एकदां तेंचे आभार मानता. आमची वाळवंटी नदी जी सांखळेसून व्हांवता हेजें एक मोठें एक दुख्ख आसा की ही जी न्हंय आहा ही डिसल्टींग खूब तेंप जाली जावंक ना आनी ही डिसल्टींग जावपाक जाय आनी भितर जे प्रदुशीत केल्ली आहा ही न्हंय आमच्याच लोकांनी केल्ली आहा प्रदुशीत अजुनूय प्रदूषण हें चालू आसा हें खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय स्पिकर सर. आनी ही जी न्हंय आहा हेजो जलस्त्रोत जो आसा तो संबंद मय मतदारसंघाक असो वरदान अशें आसलेली ही वाळवंटी न्हंय म्हणजे ज्या जाग्यारसून व्हांवता त्या जाग्यारसून फुडें थोडेशे बागायती शेती आसा. ही बागायती शेतकारांचें कितें जाता जेन्ना उदकाचो प्रवाह मोठो आसता त्या मोठ्या प्रवाहान सायडीकसून सॉयल इरोजन जावन खोल्लोन ती झाडां कोसळटा म्हणून थोडे कडेन आमकां प्रोटेक्शन वॉल्स बांदपाची गरज आसा आनी ते प्रामुख्यान ज्या जाग्यार इरोजन चड जाता त्या जाग्यार बांदची अशें हांव मंत्र्यांक विनंती करता. स्पिकर सर आमच्या मय मतदारसंघान नॅचरल सोर्स ऑफ वॉटर खूब आसा. आमकां तिराळेचेर उदकाचेर डिपेंड रावपाक जाय अशी गरज ना. एक सबस्टिट्यूट वॉटर सोर्स म्हणजे आमचे एक कारापूर सरवण आसलेले कोळम तळें आनी ह्या जर कोळम तळ्याचें जर वेवस्थीत रित्या आमी जर तेजो संवर्धन केलें तेजें डिसिल्टींग केलें जाल्यार व्हडल्यान व्हडलो एक सोर्स आमकां उदकाचो सांठो आसलेलो एक सोर्स मेळटलो. तशेंच त्याच तळ्या बरोबर आनीक खुबशे अशे नाले आसा जे जाग्यार नॅचरल स्प्रिंग व्हांवता म्हणजे जे कंटिन्यूस उदक व्हांवत आसता ते केन्ना स्टॉप जायना खंयच्याच सिजनान ते स्टॉप जायना. पूण हें जर उदक आमी जर वापरलें जाल्यार हे रॉ वॉटर वापरून आमी जसो प्रपोजल केल्लो आसा 10 mld फिल्टर प्लांट त्या प्लांटाक सुद्दां आमकां नॅचरल सोर्स ऑफ वॉटर ह्या स्प्रिंगा पासून मेळोंक शकता. स्पिकर सर म्हाका सांगपाक दिसता तिराळी इरिगेशन प्रकल्प खूब तेंप जालो चालू आसा. आमच्या मय मतदारसंघांसून सुरू जाता तो मयेसून तो बार्देसाक येवपाच्या हो कॅनल खूब तेंप जालो काम जाल्लें आसा. पण आमी सगळे लोक ह्या उदकाच्या प्रतीक्षेन आहा कित्याक हें जें उदक मेळटलें आनी आमकां खुबशी जी अनडेवलप जी अनइरिगेटेड जागा आसा ती आमकां इरिगेशनान उदक मेळ्ळें जाल्यार ते कल्टिवेट करूंक मेळटलें अशी आशा धरून आहा स्पिकर सर. तेन्ना हांव ऑनरेबल मंत्र्यांक एक विनंती करपाक सोदतां की बेगींतल्या बेगीन हो आमकां एक उदकाचो जे प्रोवायड करपाचें जें आश्वासन एक दिवचें. स्पिकर सर स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 71 कॉपरेशन. स्पिकर सर आमच्या गोंयांत जायत्यो कॉपरेटीव सोसायटीज आसा आनी ह्या कॉपरेटीव सोसायटींचेर कडक निर्बंध आमच्या रजिस्ट्रार दवरतात. पण भितून म्हाका सांगान दिसता स्पिकर सर की ज्यो आमच्यो मल्टीनॅशनल फायनान्शियल एज्युकेशन फायनान्स ज्यो संस्था येता भायल्यो मल्टीनॅशनल संस्था त्यो खंय तरी आमच्या कॉपरेटीव सॅक्टरांतल्या ह्या सोसायटींचे बिझनस डिस्टर्ब करता. म्हणून तेंचेर सुद्दां ज्यो मल्टीनॅशनल कंपनीज मल्टीनॅशनल फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट जे येता तेंचेर सुद्दां स्पिकर सर आमच्या गव्हर्मेंटान रजिस्टरान एक कडक निर्बंध लावचो जेणे करून आमचे ज्यो सोसायटीज आसा त्या सोसायटीजांक बिझनेस करपाक एक मुवा मेळटली. स्पिकर सर दुसरें म्हणजे आमचे डेअरी फार्मींग आमच्या गोंयांत इतलें पॉसिबल आसा आनी आयज लोकांच्या एक लोक आशेन पळयता ह्या डेअरी फार्मींग बिझनेसा कडेन. तर हांव स्पिकर सर सांगपाक सोदतां डेअरी फार्मिंगान आमच्या कॉपरेटीव मिनिस्टरान थोडोसो आनीक हेल्प करून आमच्या डेअरी फार्मर्स जे आसा तांकां हेल्प करचो जेणे करून हो बिझनेस आनीक बरे तरेन म्हणजे आमकां जे रिक्वायरमेंट आसा दुधाचे
हे दुधाचे रिक्वायरमेंट आमी बरे तरेन फुलफील करूंक शकतले. स्पीकर सर, कोऑपरेटिव्ह सेक्टरान जेन्ना सोसायटीज लोन दिता, हांव एक मंत्र्यांच्या निदर्शनाक हाडूंक सोदतां, जेन्ना लोनींग सोसायटी आमची त्या लोनीची इन्शुरन्स करता आनी इन्शुरन्स केल्या नंतर समजा दुर्दैवान तो लोनी मरता आनी मेल्या नंतर तो जो एमावंट आसा इन्शुरन्साचो तो त्या नॉमिनीच्या नांवार वता. त्या नॉमिनीच्या नांवार गेल्या नंतर सोसायटीक एक रायट मेळना की ते पयशे ते पूर्ण लोनाचे रिकवर करपाक. तेन्ना ही ती गायडलायन्स आहा, ही गायडलायन चेंज करची आनी जे लोनीचो जो इन्शुरन्स आहा तो एमावंट जो आसा तो नॉमिनीच्या नांवार न वयता त्या बँकेचे लोन जितलो एमावंट आहा तो कंप्लीट जायसर तेज्या रिकवर जावचो अशें म्हाका नमूद करून दिसता. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support the demands listed in today's order. Speaker sir, I demand, the demand number 71 cooperation. It's a very important demand as far as entire nation is concerned. And this particular demand, this particular department, this particular ministry is being held by our Union Home Minister Amit Bhai Shah. Why he has held this ministry? There are various reasons. Because this is connected to the grassroots level. हे सर्वसामान्य जो मनीस हा, जो आपल्या पांयाचेर उबो रावंक सोदता, जो कोऑपरेटिव्ह सेक्टरान कितें तरी करूंक सोदता, डेयरी फार्म आसूं, तो शुगर केन फार्मर आसूं, और आनी कसलो फार्मर आसूं, वेदर ही इज अ टोमॅटो ग्रोवर और तो कसलेंय इरिगेशन करूं. फाटल्या दिसांनी आमी फेसबुकाचेर न्यूजपेपराचेर पळयलें की टोमॅटोज विकून कोणे तरी कितले 2 दिसांक कितले 1.5 कोटी कितें सेल केलो म्हणून आनी तेजे अकावंटान ऑफिशियल पयशे येयले म्हणून. आमच्या गोंयान आमी कित्याक करूंक शकना स्पीकर सर? कोऑपरेशन म्हाका दिसता सरकारा कडसून मेळना काय कोणा कडसून मेळना. आनी हे जे डिपार्टमेंट आहा हे म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर जो आमचो सुभाष भाई आहा तेणे एज अ चॅलेंज घेतलेलें आहा की आय वील ब्रिंग रिफॉर्म्स, आय वील डू द रिक्वायर्ड चेंजीस इन दीस पर्टिक्युलर डिपार्टमेंट. कित्याक गोंयान आमी पळयता की हे काबार जायत आहा, हो सेक्टरूच काबार जाता. आमी पळयला शुगर केन फार्मर थिंगासर ती फॅक्टरी जी आमची आहली ती बंद जाता. डेयरी फार्मींग इज ऑन द वर्ज ऑफ कॉलॅप्स इन द स्टेट ऑफ गोवा. जे आमकां दूद गोंयान लागता आमचे कन्जम्पशनाक, जे आमचे हितूंतले इंडियेचे ट्युरिस्ट येता, फॉरेन ट्युरिस्ट येता आनी वेगवेगळे आमी दुधाचे प्रोडक्ट्स करता गोंयान, whether they are that is used for lassi or any other products which is made in the hotel industry. हे सगळे दूध आमी भायरसून हाडटा. एंटायर प्रोडक्शन ऑफ द मिल्क इज ब्रॉट फ्रॉम आउटसायड. आनी ऑनरेबल मिनिस्टर जो आमचो आहा तो व्हेरी इंटेलिजंट आहा. he's got vast experience in this August House, and I'm very sure that he will take up meeting of dairy farmers, जे आमचे दूधकार आहा आनी जे तेंचे मेन जे स्टॉकिस्ट आहा आमच्या गोंयान. हाऊ you can bring reforms, how you can encourage the young youth, boys as well as girls in the state of Goa to produce milk. म्हणजे डेयरी फार्म कशें सेटअप करप, खंयसून आमचे गायो गोंयान हाडप, ते कोऑपरेटिव्ह सेक्टरान कशें तांकां फिट करप आनी डेयरी आमचो जो हे आहा मिल्क प्रोडक्शन आहा तें गोंयान कशें इन्क्रीज करप, हेचेर बरी मोठी चॅलेंज आहा. आनी म्हाका गॅरंटी आहा की I have a full faith on our minister that he will definitely put this in place. And this is one place where we are lagging behind. Goa being a tourist place, इतलो व्हडलो डिमांड आहा, पूण आमचे कडेन
द रिक्वायर्ड मिल्क प्रोडक्शन जे आहा ते ऑनरेबल मिनिस्टर म्हाका दिसता आयज सांगतलो आनी कितें डिफिकल्टी आहा आमकां आयज आमचे यूथ कित्याक ह्या बिझनसान भितर सरोंक सोदिना. इवन अ ग्रॅज्युएट and a postgraduate should enter into this farm, into this business of dairy farming. There are so many things you can do. Eggs is one sector, cooperative sector, and म्हाका दिसता eggs and all these things, including all the types of vegetables, because it is related. Both water resources department and cooperative sector are both related to each other. इथूनसून डायरेक्ट म्हाका दिसता वॉटर रिसोर्सिसांसून जे सपोर्ट दिवंक शकता फॉर इरिगेशन पर्पज एंटायर फार्मींग आमचो गोंयचो यूथ जो आहा जेंची शेतां आहा ती आयज पडींग आहा कोणूच लायना आनी ते म्हाका दिसता ह्या हितूनसून फुडें व्हरूंक शकता. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज, ह्या ऑगस्ट हावजान म्हाका दिसता कितलेच आमदारांनी लास्ट टर्माक कितलेशेच आवाज केल्लो की पयशे आमचे खंय तरी डिपॉझीट केल्ले ते कोऑपरेटिव्ह सोसायटीत ना जाल्यो म्हणून, बँकक्रप्ट जाले, ते चेअरमॅनान पयशे हाडले, डायरेक्टरान पयशे हाडले, कोणे पयशे हाडले. म्हाजो रेजिनाल्ड बाब सदांच उलयतालो FIR जाली मागीर फुडें कांयच ना. म्हाका दिसता द रिक्वायर्ड तीत जे आमी बायट कोत्ता आमचे कडेन तीत आसा ते तीत दिवपाची गरज आसा सरकारान कोऑपरेटिव्ह रेजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज. आनी एक्टान एमेंडमेंट जो तर हाडपाक जाय जाल्यार हाडा न्हू. Bring the required amendment in the act. The multinational societies जे दुसरे स्टेजीचे गोंया येवन आपले बिझनस एस्टॅब्लिश कोत्ता हिंगा, वॉट इज युअर कंट्रोल ऑन देम? आतां धर तूं एक भायली आउट ऑफ हिंगा राजस्थान आसूं, बिहार आसूं, UP आसूं, थिंगा सोल्ली मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह सोसायटी येयली हिंगा, वॉट इज युअर कंट्रोल? की आमचो गोंयकार जो पयशे जोडटा ते हितून इन्वेस्ट केले और तितून त्या अकाउंटान घातले पयशे जाल्यार वॉट इज द गॅरंटी दॅट दे वील नॉट क्लोज द शॉप एंड गो बॅक टू UP or go back to Bihar or go back to other state, whichever state they are come from? Who is responsible for this? Whether they come under RBI, whether they come under Cooperative Societies Act, how the police is going to act? There are so many companies which were established in the state of Goa, नाच जाल्यो. मल्टीनॅशनल म्हणून नांवांच आयकली आमी. अशें न्यूजपेपरार येता, अशें फेसबुकार येता, अशें सगळे पोस्ट सगळे कडेन येता, पूण एक्शन काय जायना. आमचे गोंयकाराचे पयशे लुटून चल्ले. म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेचेरूय आमकां सांगपाची गरज आसा सगळ्या मेंबरांक आयज की बाबा वॉट इज द रोल ऑफ हीज डिपार्टमेंट इन दीस. Whether anybody can come in the state of Goa who is registered in Delhi, whether he can come in the state of Goa and open his shop and accept deposits, accept fixed deposits, accept recurring deposits. Pigmy accept करूंक शकता काय? आणि after 1 year, 2 year, 3 year, shut the shop and go away. Speaker sir, हेचेरूय म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां सांगपाची गरज आहा. स्पीकर सर, जे दुसरो डिमांड आहा वॉटर रिसोर्सीस, हेचेर म्हाका दिसता खुबशे जाण आयज उलयतले. देर आर वेरियस इश्यूज, बट द डिपार्टमेंट इज हेडीड बाय द रायट मिनिस्टर एंड द रायट चीफ इंजिनियर. बदामी जे इतली वर्सां ह्या डिपार्टमेंटान काम केलां, बरें काम केलां आनी बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या गोंयांत तेणें दिला. आनी त्या खातीर सरकारान तेका इवन एक्सटेंशन दिला. बरी गजाली. वेरी फ्यू ऑफिसर्स आर गिवन एक्सटेंशन्स ऑन देअर मेरिट्स. ही इज वन ऑफ देम. ही इज डन अ वंडरफूल जॉब. एवरीबडी हॅज प्रेज की आमचे नल्ला क्लीन जाले, हे जाले, ते जाले, सगळें केलां. मदयाचेर जी आमी रिवर मदयाचेर डिबेट ह्या हावजान खूब फाटी केली आनी आयचो डिमांड जो आहा वॉटर रिसोर्सीस इज कनेक्टेड टू दीस. स्पीकर सर, आणि मदयाचेर म्हाका दिसता when our chief minister was the speaker, he took all of us, all the MLAs, he requested them to come and let us see the construction work, what is happening illegally at Madai, at that particular place in Karnataka, that is Kankumbi,
थिंगासोर आमकां येले, हांवूय गेल्लो तेज्या वांगडा. स्पिकर तेन्नाचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तेन्नाचो स्पिकर, हांव तो आनी 5 आमदार आमच्या वांगडा येयले. आनी आमी पळयलें हाव दे हॅव डायवर्टेड द वॉटर. सगळें अंडरग्रावंड केल्लें आहा, तेजे वयल्यान माती घातली, सारकें बॉक्स चॅनल करून वॉटर डायवर्ट केल्लें आहा. स्पिकर सर, लॉट हॅज बीन डिबेटेड इन दीस ऑगस्ट हाऊस. खूब भाशेची भाशणां जाली, 40 आमदार उलयले, इन्क्लुडींग द चीफ मिनिस्टर. कितकेच फावटी आतां 10 वर्सां जालीं ही भाशणां चालू आहा. पूण एवरी टायम 5 वर्सांनी एकदां वा 2दा खंयची तरी आमी लेटरां काडून दिता तांकां कर्नाटकाक, हय उदक व्हर तूं, पिवपाक व्हर, इरिगेशनाक व्हर आनी कित्याक व्हर, आनी मागीर परतून आमी हिंगा डिबेट करता. म्हाका दिसता हें खंय तरी बंद जावपाक जाय. सबज्युडायज म्हणटा केस, सबज्युडायज कांय ना स्पिकर सर. उदक आमचें त्या स्टेटीनसून येता, बट वॉटर कम्स टू गोवा. यू कॅनॉट डायवर्ट द वॉटर फ्रॉम द नल्ला. इट्स अ रिवर, इट्स अ बेझन where the water flows into the entire mother wildlife sanctuary, and then into final water comes into our main Mandovi river. Speaker sir, मोदेकात म्हाका दिसता बंदारा घालपाची गरज आहा. सगळें उदक मांदोवीन वचपाक जायना. Where water is required for drinking purpose for the people of Goa, for the irrigation purpose for the people of Goa, this is the water which we have to use. आणि म्हाका दिसता कोस्टल बेल्ट ऑफ गोवा इज स्टील क्रायंग फॉर वॉटर. आनी आमी आतां जी पायपलायन हाडल्या अंजुना वागातोर शापोरा आनी आसागांव जी पायपलायन येयल्या तिलारीची, आनी आमची आनीक पायपलायन येयल्या फॉर कलंगूट विलेज, ही आजुनूय ऑपरेशनल जावंक ना. पायपलायन हाडून दवरल्या, टाकयो बांदपाचें काम चालू आहा. वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट हॅज डन अ वंडरफूल जॉब. दे आर बिल्डिंग द टँक. The PWD will put the water filtration plant, but the coastal belt is crying for water, both irrigation as well as drinking. हिंगा कोस्टल बेल्टाचे आमदार कितकेच जाणा, तेणी सांगचे हांव उलयता तें रॉंग म्हणून. आनी स्पिकर सर, 10-15 वर्सां पयलीं इरिगेशनान हे घातलेले सगळे चॅनल्स टू गीव व्हडले फ्रंट पेज सगळ्या न्यूजपेपरांनी छापून हाडलेले दॅट गव्हर्मेंट इज गोईंग टू प्रोवायड विदीन 6 months वॉटर फॉर इरिगेशन म्हणून. ते सगळे चॅनल घातले, ते मोडोन पडले आयज. मिनिस्टरान घालूंक ना ते. पूण त्या टायमाचे विजन, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो पयसो, की हे सगळे चॅनल्स वील बी यूज टू ब्रिंग वॉटर टू युअर पॅडी फील्ड अँड यू कॅन ग्रो द रिक्वायर्ड व्हेजिटेबल्स इरिगेशन करपा खातीर. पूण आयज पासून ते उदक येवंक ना, खंयसरूच येवंक ना. हांव आख्खे बार्देजाचें उलयता. आमी पळयता ते गिरी, ते चॅनल्स आजुनूय आहा, सगळ्याक चॅनल आहा ते हायवेच्या सायडीक दिसता. गिरी दिसता, बास्तोरा दिसता, तेजे सायडीक दिसता, सांगोळडा दिसता, बट हाफ ब्रोकन. कित्याक 15 वर्सां पयलीं केल्ले स्पिकर सर. हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आयज क्लॅरिटी आमकां दिवपाची गरज आहा मदय रिवराचेर, की वी आर बींग थ्रेटन्ड एवरी नाव एंड देन स्पिकर सर. 15 वर्सां जालीं वी आर गेटिंग थ्रेट्स दॅट इट इज आवर रिवर. कर्नाटका म्हणटा आमची रिवर, वी आर गोइंग टू टेक, वी आर गोइंग टू यूज इट नॉट ओन्ली फॉर ड्रिंकींग, फॉर एवरीथींग, फॉर इरिगेशन एंड अदर पर्पज, फॉर इवन फॉर इंडस्ट्रियल पर्पज. ते डायरेक्ट दादागिरी दाखयता. आनी आतां तांकां DPR दिला, ती DPR कॅन्सील जातली हो ना. The DPR which is given to Karnataka government, whether it will be cancelled or no, ते आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगपाची गरज आहा. कोर्टान केस चालू आहा, बट म्हाका दिसता वी नीड टू यूज आवर गूड ऑफिस एट Delhi with our own government and see that all these things are fallen in place. Drinking water cannot be taken by a channel, by building a channel. आख्खे चॅनल बांदून येला. चीफ इंजिनियर बदामीन पळयला ते, हांव कितें उलयता ते. सो दे कॅन ओन्ली पुट पाम्प्स, म्हणजे पायप घालून पंप कर आनी व्हर तूं, तुका जाय तितलें उदक. पिवपाक उदक जर तर तुमकां दिला, पायप घालून व्हरा. यू आर डायवर्टेड द वॉटर. स्पिकर सर, दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग. हेचेरूच म्हाका दिसता आयज आख्खे सभागृहाचो ह्या, कित्याक आमची कामां मॅक्सिमम कामां ऑनरेबल मिनिस्टर करतात, तो केन्नाच ना म्हणना. आमी जे नोट्स दिता ताका, हो नल्ला बांदूंक जाय, तो नल्ला बांदूंक जाय, एकदम बरी गजाल. तो आपलो फंड चीफ मिनिस्टरा कडेन बसता आनी फंड हाडटान दिता. पूण द बॅटल टुडे इज रिवर मदय.
आमी मदय म्हणटा ते आनी कितें ती दुसऱ्या भाशेची नांव आहा ते वाटेनसून येता पळय तेन्ना कर्नाटकासून बट वेदर दीस इश्यू वील बी रिजॉल्व वन्स एंड फॉर ऑल एंड बाय वेन इट वील बी रिजॉल्व थँक्यू स्पीकर सर Honorable Member Kedar Naik. Speaker, sir, I rise to support the demand and oppose the cut motions placed in the House. Speaker, sir, demand number 74, water resources. Construction of NTC erosion protection wall at Coco Beach. Speaker, sir, this was assured in the House during the last monsoon session. 70% of this Coco Beach is already washed away. This wall is constructed before the monsoon. That is what was promised to me by Honorable Minister. But Speaker sir, till date the work has not commenced. Speaker sir, was the beach asa was 70% already washed out जाल्लो आसा. आनी जर हांगा बेगीतले बेगीन फ्लड रिटेनिंग वॉल कंप्लीट जायना कमेन्समेंट ऑफ वर्क जायना जाल्यार उरलेलो 30% आहा तोय वयतलो आमचे स्पीकर सर भरपूर भाव जे आसा दे डिपेंड ऑन दीस बीच तेंचे वॉटर स्पोर्ट्स जावं तेंची शॅक्स पयलीं आसतालीं ह्या बिचार घालून ते आपल्या फॅमिलीचे पोटपाणयाचे सगळे हे चलयताले स्पीकर सर पूण एवरी इयर तो आतां वॉश आवट जायत आसा तो ऑलरेडी टेंडर जाला पूण म्हाका खबर ना कित्याक लागून ऑनरेबल मिनिस्टर स्टार्ट जावंक ना पळय तो हो जर डिले जायत रावलो आनी मागीर जर हो बांदून जालो जाल्यार हेजो आमकां कांयच फायदो जावचो ना कित्याक तर एवरी इयर इवन दीस मान्सून मोस्ट ऑफ द सँड इज वॉश्ड अवे सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू प्लीज स्पीड अप द प्रोसिजर्स एंड कमेन्स हिज वर्क एज अर्ली एज पॉसिबल स्पीकर सर कमिंग टू पिलेर्ना रॉ वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट कसं एक रॉ वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमच्या पिलेन गांवांत येता आनी आमच्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 3 गांव जे आसा रेस मागूस नेरूल आनी पिलेन ह्या तिनूय गांवांनी आमकां भरपूर वॉटर इश्यूज आसा एवरी ऑल्टरनेट डे सिन्स लिबरेशन आमकां ह्या तिनूय गांवांनी एवरी ऑल्टरनेट डे उदक येता PWDचें आनी जर एक दीस उदक येना जाल्यार एक 4-5 दीस त्या लोकांक पिवपाक सुद्दां उदक आसना इतले त्या लोकांक त्रास जाता स्पीकर सर हो जर रॉ वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जर चालू जालो आनी हांगा फिल्टरेशन उदक जावन एडिबल वॉटर जर सप्लाय दिवंक लागले जाल्यार म्हाका दिसता 3 गांवांतले मेजर इश्यूज जे आसा सॉर्ट आवट जातले स्पीकर सर हो एक आमचो ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा इट इज लायक अ ब्लेसिंग टू आवर विलेज आनी हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की जाता तितले बेगीन हो आमकां हेजें काम कंप्लीट करून आमकां ऑपरेशनल करून दिवचो सावलेम लेक ही आमच्या पिलेन गांवांत आसा एक व्हडली लेक आनी ह्या व्हडल्या तळयेन स्पीकर सर वॉटर विड्स ही आख्खी तळी ते उदकान वॉटर विड्सान भरलेली आसा स्पीकर सर हांगा एवरी इयर मायग्रेटरी बर्ड्स आसता ते दुसऱ्या हितूंतल्यान आमच्या गांवांत येता आनी भरपूर लोक येता हे बर्ड्स पळोवपाक पूण आतां तें उदक कांयच दिसना टोटल तें तळें आसा तें सामकें त्या झाडांनी भरून पडलेलें आसा So, Speaker sir, it is important that the restoration work of this lake should be taken up. WRD department team should visit this lake and do the inspection so that some solution can be worked out. Speaker sir, Reis Magus village is a coastal village. It is along the river मांदोवी आमी पणजेच्यान पलतड पळयता तेन्ना बेतीन हो सुंदरसो एक रेस मागूस गांव येता आनी ह्या कंप्लीट हो कोस्टल गांव असल्या कारणान हांगा सगळ्या ह्या गांवाक एक सायडीन उदक लागता स्पीकर सर ओवर द इयर्स देर इज अ लॉट ऑफ सॉयल इरोजन ड्युरींग monsoon उदकाक करंट सुबेज जाल्ल्या कारणान वॉटर लेवल वाडल्या कारणान ह्या मेजर जे झाडां आसा आमी कोंकणीन म्हणटा ही झाडां मोडून थंयच्यान रेंव जी आसा सॉयल इरोजन जायत वता देर इज अ नीड फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ फ्लड रिटेनिंग वॉल्स अलॉंग दीस बँक मोस्ट ऑफ द वॉल्स आर कंस्ट्रक्टेड हेच्या पयलीं स्पीकर सर भरपूरशें काम जाल्लें आसा पूण मेन मच्छी जी पेंडींग कामां आसा थोडे ब्रोकन पार्ट्स उरल्या ते बेगीतल्या बेगीन कंप्लीट करपाची गरज आसा हांव WRD डिपार्टमेंटा कडेन मागतां की ज्यो पेंडींग तेंचे कडेन फायल्स आसा त्यो बेगीतल्या बेगीन तेंच्यांनी स्पीड अप करचें आनी हें काम घेवचें
because as flooding of Green Park, this issue is already discussed in the House. So I request Honorable Minister to take up this work at least before starting of next monsoon season. So फुडल्या पावसान तरी थंयचे flooding issues जे आसा Green Park कडले हे at least फुडल्या monsoona पयलीं घेवचे म्हणून. Because there is a Portuguese era nala at Bethim village. वो मेजर ते दोंगराचें जें उदक आसा वो एकूच थंयच्यान दोंगराचें उदक ह्या व्हाळांतल्यान ह्या नालांतल्यान येवन रिवर बांदवीन वता. Because this file is pending with WRD for more than 10 years. म्हाका दिसता स्पीकर सर हेजो एस्टिमेट सुबेज जाल्ल्या कारणान वो खूब टायम जालो थंय पेंडींग आसा. Speaker sir, this construction of this nala is important because in monsoon, if the walls collapse and wo जर बंद जालो जाल्यार total village will be flooded. आख्खे गांवान उदक भरतलें आमच्या. Speaker sir, हे नाला जर estimate व्हडलो जाला हांव at Bethim. Construction of nala at Bethim. हेजो जर ऑनरेबल मिनिस्टर जर एस्टिमेट येता व्हडलो जाला जाल्यार हे इन फेजीस घेवन म्हणजे एक 2-3 तेजे तुकडे करून एक 2-3 फेजींनी हे जर कंप्लीट केलें कित्याक हे सामकें गरजेची गजाल आसा आनी थंयचे स्थायीक लोक जे आसा हे परतून एवरी इयर आमकां रिक्वेस्ट करीत आसता आनी आमी ती रिक्वेस्ट फुडें धाडीत आसता. आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू लूक अपॉन दीस आनी जाता इतले बेगीन आमकां काम करून दिवचें म्हणून. So coming to water harvesting plans should be taken up in every panchayat. Every panchayat should take it up as a pilot project. This will bring awareness and importance to the local people. They कळटलें की हेजे importance कितें आसा तें. We have to save precious water because it is said that the Third World War will be fought. The reason will be water. So आमकां हेजो importance कितें आसा तो आमचो प्लॅनट जो आसा आमकां उदकाचो इम्पॉर्टन्स कितें आसा तो आमकां कळपाक जाय, सगळ्या लोकांक कळपाक जाय. हे जर आमी आमचे हार्वेस्टींग प्लांट एवरी पंचायतीन घेतले आनी हेजे इम्पॉर्टन्स जर स्कुलांच्यानूच शिकोवंक लागले जाल्यार भुरग्यांकूय उदकाचो म्हत्व कळपाक लागतलो. ओवरऑल स्पीकर सर, ऑनरेबल WRD minister is doing a fantastic job. He is always available to all the MLAs if there are any issues in the constituency. I thank him for helping me undertake various work in my constituency. Thank you. Honorable Member Antonwas. Because sir, Divanak support करता कार्ड मुशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, पयले सुवातेर आमच्या WRD मिनिस्टर सराक हांव कालदांतान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक 25 वर्सां सुमार जालीं आमचे जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन डिसेंडिंग म्हणटा केन्ना जावंकच ना. पयलीच फावट हांगासर आमचे कोर्ताली इतल्या वर्सांनी डिसेंडिंग जाला आनी आमचे जे विलेजीस जे 5 पंचायतो आसा ते सगळे आमचे सरपंच पंच भरपूर हॅप्पी आसा. ताका लागून सराक कालदांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच स्पीकर सर, म्हाका दिसता आमी 60 वर्सां फाटीं आसा काय म्हणून, कित्याक जेन्ना बाकीचे तालुक्यान जेन्ना WRD ऑफिसां आसात पूण आमच्या मुरगांव तालुक्यान जे WRD ऑफिस अजून पासून येवंक ना. हांव मागता आमच्या सरा लागीं जाता ते पैकी आमचे WRD जावं 2 ऑफिसां आमकां दिवची. मायनर इरिगेशन वॉटर ऑफिस तशेंच ग्रावंड वॉटर ऑफिस आमकां मुरगांव तालुक्यान जाता तितले बेगीन दिवचें म्हणून मागता. तशीच स्पीकर सर, आमचे कोर्ताली कॉमदार टेनंट एसोसिएशन आसा आनी ताचो हांव एक चेअरमॅन आसा. आनीक आमचें जें पोंय आसा ही पोंय आनीक धाकटें पोंड आसा. हे पोंय जेन्ना कोंकण रेल्वे गेली तेन्ना जी माती आमच्या पोंयत गेली आनी पोंयत भरपूर जी माती भरलेली आसा. हांव मागता आमच्या सरा लागीं जाता तितले बेगीन जी माती आसा ती डिसिल्डिंग करून काडपाक आनी तशेंच सायडीन 4य सायडीन आमकां टॉय वॉल नाजाल्यार आमकां रिटर्निंग वॉल घालून दिवचें म्हणून, कित्याक आमची जी शेतकारां 245 आमची शेतकारां आसात आनी आमकां हांगासर भरपूर आमकां प्रॉब्लम जाता आनी हांव सदमता सर आमकां ती घालून दितलो म्हणून. तशीच आमची केलोसिंग गांवांत जे विलेज बायलो
बांद म्हणून आसा थंयसर म्हाका 20 वर्सां पयलीं म्हाका दिसता तो स्विच गेटी रिपेर केल्ली ती आतां बरीशी परिस्थिती जी बरी ना तरी आसतना हांव मागतां आमचे ते बांद आसा ताचे तेवूय आमकां रिपेर करून दिवचे म्हणून मागतां. स्पीकर सर, WRD जे ऑफिस 30 MLD जे रो वॉटर जे आसा ते आमकां कोर्तालीक येता आनीक म्हाका दिसता 10 MLD वेन्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटाक वयता तशेंच PWD 10 MLD वयता आनीक जुवारी कंपनी आसा ताका 10 MLD वयता. जेन्ना हांव PWD जेन्ना सेक्शनाक गेल्लो तेन्ना पंप हावजा लागीं तेन्ना हांवें रजिस्टर्ड बुकार पयले तेन्ना पळोवपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता 4 MLD ते 5 MLD मेळटा पूण बाकीचे जे MLD मेळपाक जाय ते आमकां मेळना. ताचेर मातशें सरान लक्ष घेवचें हांव मागतां. तशेंच लास्ट डिमांड आमचे कॉपरेटीव जी तिवूय एक जे आमच्या मुर्मुगांव तालुकाक जे आमचे रजिस्टर जे ऑफिस दिवचें ह्योय म्हजी मागणी आसा आनी हांव समजतां सर आमकां हें दितलें म्हणून. थँक्यू. Honorable Member Praveen Allekar. Speaker sir, I raise the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, हांव सगळ्यान पयलीं आमच्या WRD मिनिस्टराक थँक्स म्हणूंक सोदता जे आयज तेंच्यांनी आमच्या बंदाराचें काम साल आनी इब्रामपूर हो प्रोजेक्ट कॉस्ट अरावंड 230 crores. आयज बऱ्यान बरो हो प्रोजेक्ट आमच्या सगळ्याकूच हो फायदो जातलो कित्याक आमच्या पेडण्याकूय फायदो जातलो तशेंच आमच्या बार्देश तालुक्याकूय खूब फायदो जातलो ह्या रॉ वॉटराचो. तशेंच कळना रिवरान हे सफिशंट उदक आसतलें कित्याक एवरी एप्रील मे म्हयन्याक सदांच कळना रिवराचें उदक तेजे कमी जातालें. हेच्या फुडें आमकां म्हाका दिसता जितले प्रोजेक्ट पासून आमच्या पेडण्यान जातले ते आमकां केन्नाच प्रॉब्लम जावचो ना कित्याक रॉ वॉटर आमकां ऑलरेडी हे आमकां खूब फायद्याक पडटलें. तशेंच आयज पंप हावस आमच्या बैलपार हो ऑलरेडी प्रोजेक्ट हो कंप्लीट जाल्लो आसा फकत तेजें इनॉग्रेशन करपाचें आहा आनी त्याय प्रोजेक्टाक लागून हे आमच्या रॉ वॉटर सफिशंट आमकां आसतलें. तशेंच हांव WRD मिनिस्टराक आनी एकदां थँक्स म्हणूंक सोदता कित्याक जे आमच्या मोपा जे वयर उदक येतालें आनी मागीर एवरी टायम आमच्या अमेऱ्या परसपाडे ह्या गांवान सदांच हे बुडटालो आख्खो गांव. ताका लागून आमी खूब फावटी ट्राय केली तांकां वचोन ते सफिशंट उदक तेंच्यांनी सोडचें कित्याक तेंची आवटलेट आहा 4-5 तितूनसून ते सोडले ते एकदां एकूच हितूनसून सोडटाले आनी मागीर ते आख्खे गांवूच बुडटालो. ताका लागून तो एक नला प्रोजेक्ट तो ऑलरेडी आतां 9 कोटीचो तोय बी पास करून घेतलेलो आहा. ते कामाचें आतां काम जाता इतले बेगीन कामूय स्टार्ट जातलें. ताका लागून हांव थँक्स म्हणटा कित्याक WRD मिनिस्टर खूब बरें काम करता. जेन्ना आमी ताका कितें सांगलें जाल्यार तो आपूण स्वता येवन विजीट करता आनी तो आमकां खूब हेल्पफूल आहा सद्या आनी असोच तेणी आमकां हेल्प करचो. तशेंच हांव आनी एक सांगूंक सोदता कितें जो पळय नाला आतां तेंच्यांनी आमकां हांगा दिल्लो आहा परसवाड्या आमेरा तसोच आनी एक नाला तेंच्यांनी आमकां वारखंड दिवचो कित्याक वारखंडय गांवांत तें उदक येता जे एअरपोर्टचें उदक आसा पळय ते आमच्या वारखंडय गांवांत येता कित्याक ते गांव मागीर फुडें बुडोंक शकता. ताका लागून म्हाजो WRD मिनिस्टराक एक रिक्वेस्ट आहा
तेणी तेजो सर्वे करचो हें सर आनी आमकां जाता तितले बेगान तोय बी नाला आमकां जाता तितलो बेगान पास करून दिवपाचो. तशेंच हांव सांगूंक सोदतां कितें बैलपार जे बैलपार आतां पंप हावस ऑलरेडी आतां बांदलेलो आसा आनी कितलींशींच वर्सां जे हांगासर फ्लडींग जाता आनी ते लोकांच्या घरांनी उदक वयता आनी तशीच झाडां पेडां हांगासर खुबशीं अशीं आमची बनाना ट्रीज आहा पळय तशेंच खुबशीं अशीं डॅमेज जातात. ताका लागून म्हाजो एक तुका सगळ्यांक व्हडलो रिक्वेस्ट आहा कित्याक 900 मिटर हांगासर दोनूय सायडीनी म्हाका दिसता जाता तितलो बेगीन हो प्रोटेक्शन वॉल घेवपाची खूब गरज आसा सर. Honorable member, कितलो वेळ जालो? Just 5 minutes. The house is extended by 5 minutes. तसोच आयज सालान जो साल आतां बंदाराचें काम घेतलेलें आसा तशेंच आमच्या इब्रामपूर गांवानूय खूब वर्सां जालीं आतां म्हाका दिसता लास्ट इयरासूनच हांगासर उदक येवपाचें कमी जालां कित्याक आतां जो प्रोजेक्ट हांगासर घेतलेलो आहा आमच्या सालान आनी इब्रामपूर जाल्यार इब्रामपूर गांव हो आख्खोय बुडटालो थिंगासर पण आतां 2 वर्सां जालीं तो बुडाना पूण म्हाका दिसता ते एकदांच ते प्रॉब्लम सॉल्व करून दिवपाचे कित्याक थिंगासर प्रोटेक्शन वॉल खूब गरजेची आसा कित्याक जेन्ना आतां उदक थिंगासर तो बंदारो बांदलो काय उदक थिंगासर वाडलें जाल्यार तोय गांव परत बुडोंक शकता ताका लागून जाता तितले बेगीन हो प्रोटेक्शन वॉल इब्रामपूर ते घेवची. तसोच म्हाजो एक हें आसलो कितें इतलीं वर्सां जालीं 25 वर्सां जालीं एक कॅनल आसा पळय तें कॅनल केन्नाच रिपेरींग जावंक ना 25 वर्सां जालीं आनी ते सगळे डॅमेज जाता आमच्या लोकांच्या शेतांनी उदकाक ताका लागून म्हाका दिसता हे जाता तितले बेगीन हे रिपेरींग जावपाची खूब गरज आसा आनी ते जाता तितले बेगीन हें काम घेवपाचें. तशेंच हांव सांगूंक सोदतां कडशी मोपा हांवें हालींच ह्याच दिसांनी म्हाका दिसता ना म्हणल्यार 4-5 दीस जाले हांव थिंगासर विजीट केल्लें कडशी मोपा जाल्यार थिंगासर ब्रीज आसा ब्रीज आहा ती रिवरांसून ते उदक वयता पळय तो ब्रीज बांदतना तो सारको लो हायटीचो बांदलेलो ताका लागून थिंगासर विजीट करपाचें सरान आनी ते पळोवपाचें कित्याक चडशे 10 घरां आहा पळय ती ते सायडीन 10 घरांक हे सायडीन येवपाक त्रास जाता आनी तांकां भुरग्यांकूय त्रास जाता स्कुलाक वचपाक लोकांक थिंगासर भायर येवपाक शॉपिंग कित्याक वयतलो जाल्यार लोकांक येवंक मेळना ताका लागून ह्या ब्रिजाची आहा पळय ती हायट वाडोवपाची एज फास्ट जाता तितले बेगीन हें काम करून दिवपाचें कित्याक चडशे लोकांक थिंगासर त्रास जाता. हांव स्वता वचोन कलेक्टर आनी आमच्या मामलेदाराक घेवन आनी हांवें थिंगासर विजीट केल्लें आनी जाता तितलो बेगीन हें आमचें काम करून दिवपाचें हें एज फास्ट हें काम करून दिवपाचें सर. आनी जी पळय आतां कामां आसता पळय जेन्ना रिटेनींग वॉल तेन्ना सदांच कामां ही कित्याक हें जाता एनवसी मागता एनवसी मागली भाटकारा कडेन भाटकार तुका एनवसी दिवपाक रेडी जायना ताका लागून हेजेर कितें तरी तोडगो काडचो आनी गव्हर्मेंटान अशें जाल्यार आमचे ते बाकीचे वॉली अशे ज्यो आमकां रिटर्नींग वॉली जाय खंयसर आमच्या हेका सगळ्याक रिवराक जाल्यार त्यो बांदपाक आमकां हें जावचेंच ना आनी अशेंच आमचे हे प्रॉब्लम सॉल्वूय जावचे ना ताका लागून हेजेर खंय तरी रिलॅक्सेशन जावंक जाय खंयसर तरी. तशेंच आनी फंड्सूय हांव सांगूंक सोदतां फंड्साचे चडश्यो फायली आमच्यो पेंडींग उरता ताका लागून ह्यो फायली पेंडींग उरच्यो न्हू जाता तितलो फंड सफिशंट दिवचो आमकां आनी ही सगळीं आमची कामां करतलो आनी करून दितलो हांव अशी आशा बाळगतां. थँक्यू वेरी मच. The house is adjourned till 4:30.